भाषा मंडळ गोय आयोजित कोंकणी वाचन विश्व ह्या कार्यावळीत तुमका सगळ्यांक येवकार. तरणाट्यांमदी वाचनाची आवड निर्माण जावची आणि तांच्या विचारांची गती वाढची, तशेंच तरणाट्यांक वाचना खातीर एकठांय हाडून एक मंच दिवपाच्या उद्देशान कोंकणी भाषा मंडळान कोंकणी वाचन विश्व हो उपक्रम सुरू केला. गोंयच्या कोंकणी पुस्तकाचेर सादरीकरण, चर्चा आणि हेर कार्यावळी ह्या मंचावरवी आयोजित जातल्यो. सध्याच्या कोविड महामारी लागून आम्ही ऑनलाईन माध्यमाचो उपयोग करून ह्यो कार्यावळी तुमच्या मुखार हाडटली. कोंकणी वाचन विश्वाची आयज पहिली कार्यावळ. कोंकणीचे महापुरुष शणै गोंयबाब हांच्या बरपाचेर भासाभास जातली. लेखक शांताराम बालावलीकर हांणी संपादीत केल्ल्या वज्रलिखणी ह्या पुस्तकाचेर आता भासाभास जातली. आणि आज ह्या चर्चेक आमच्या मदीं आसात भौमानेस्त प्रकाश पर्येकार, भौमानेस्त एडना वाझ, बाब दीपराज सातोर्डेकार आणि बाब गोविंद मोपकार. कोंकणी भाषा मंडळाचे उपाध्यक्ष बाब पॉब्रे फर्नांडीस हांच्या लागीं हांव मागतां की ताणें येवकाराचें उलोवप करचें. पॉब्रे बाब, तुमचो मायक्रोफोन ऑफ आसा. पॉब्रे बाब, मायक्रोफोन ऑन करात. पॉब्रे बाब, तुमचो मायक्रोफोन बंद आसा. पॉब्रे बाब, तुमच्या गुगल मीट स्क्रीनीचेर सकयल तो आयकॉन आसतलो, स्पीकर कसो आयकॉन आसा तो तुमी ऑन करात. तो बंद आसतलो. तुमच्या स्क्रीनीचेर क्लिक करात. पॉब्रे बाब, तुमच्या स्क्रीनीचेर क्लिक करात. तुमकां सकयल ते आयकॉन दिश्टी पडटले आणि मायक्रोफोन जो स्पीकर कसो आयकॉन दिसता ताजेरूय क्लिक करात. जालो चालू न्हू? हय जालो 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 हॅलो, चालू जालो पॉब्रे बाब, आयकूंक येता आमकां. चालू झाला न्ही? हय पॉब्रे बाब, तुम्ही सुरू करात. हॅलो, पॉब्रे बाब, आमकां तुमी उलयता ते स्पश्ट आयकूंक येता. चालू झाला न्ही आता? जालो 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 तुमी आपले उलोवप करात. हॅलो, हय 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 चालू जालो. हॅलो, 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 पॉब्रे बाब, आमकां आयकूं येता. तुमी तुमचे उलोवप चालू केल्यार झाला जाता. न्ही? हय पॉब्रे बाब, तुमचो आवाज आमकां आयकपाक येता. तुम्ही उलोवपाक हॅलो, उलोवपाक जाता. हॅलो, हॅलो,
काही तांत्रिक कारणा खातीर कळाव जाता पूण तुम्ही ऑनलायनूच रावचे. हा जाता चालू हय आनी मुखार आतां उलयलें न्हू हांव आयकूंक येतालें. हय आयकूंक येता. तुम्ही उलयात आतां. तुम्ही फोन दवरात आनी उलयात, आयकूंक येतलें. हय. नमस्कार
हांव पॉब्र फेर्नांडीस कोंकणी भाशा मंडळाचो उपाध्यक्ष. कोंकणी वाचन विश्व हे कार्यावळीचो आयचो विशय आसा वज्र लेखणी. शणै गोंयबाबाच्या साहित्य कृतीचेर विस्तृत चर्चा. हे कार्यावळीत वांटेकार आसात बाय एडना वाझ भाष संशोधक, गोविंद मोपकार लेखक, दीपराज सातर्डेकर लेखक. मुखेल उलोवपी आसात भोवमानेस्त प्रकाश पर्येकर साहित्यीक, गोंय विद्यापीठाचो कोंकणी विभागाचे मुखेली. कोंकणी भाशा मंडळ गोंयान कोंकणी वाचन विश्व हे रिडिंग क्लबाची स्थापना केल्या. सुमार 500 वयर विद्यार्थी, शिक्षक, साहित्यीक आणि आस्वादकांनी आता मेरेन तातूंत नोंदणी केल्या. आम्ही ताका दिनवासतात. म्हयन्यांतल्यान 2 फावटी कार्यावळी आयोजीत करपाची आमची मोख आसतली. हातूंत पुस्तकाचेर चर्चा, लेखका कडेन संवाद अशा तरेच्यो कार्यावळी आम्ही आयोजीत करतले. कार्यावळीत वा पुस्तक निवडपा संदर्भात तुमच्यो सुचोवण्यो आमकां मुजरत कळोवची. तुम्ही आमकां ईमेल करून येता. हे कार्यावळीत वांटेकार आशिल्ले बाय एडना वाझ, बाब गोविंद मोपकार, दीपराज सातर्डेकर आणि भोवमानेस्त प्रकाश पर्येकर हांकां माये मोगाचो आणि उर्बी बरीत येवकार. मंडळाच्यो कार्यावळी नेमान चालू आसात. 24 तारखेर सांजेच्या 7 वरांचेर अणकार, कला, मंत्र आणि तंत्र ह्या विशयाचेर साहित्यीक, अनुवादक आणि कोशकार मुकेश तळे हांचे व्याख्यान जातले. हे विशींचे गुगल मीट आम्ही चॅट बॉक्सांतल्यान घालतले. तुम्ही ते भरून धाडूं येता. आम्ही सगळ्यो कार्यावळीची गुगल लिंक ईमेलांतल्यान धाडटात. म्हणटकीर तुम्ही मुजरत गुगल फॉर्म भरचे आणि भरतना तुमचो ईमेल सारको घालचो अशी आमची मागणी आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाब पॉब्र फेर्नांडीस ह्या पुस्तकाचेर चर्चा करपाक आमकां लाभिल्ले आसात बाब गोविंद मोपकार. सेंट झेवियर्स महाविद्यालयांतल्यान कोंकणी आणि मानसशास्त्र ह्या विशयांनी कला शाखेची पदवी ताणें मेळयिल्ली आसा. ल्हानपणासावन वाचनाची किंवा साहित्य लेखनाची तांकां खूब आवड. निबंध, कथा, प्रवास वर्णन, नाटकुली आणि कविता सारकिल्या साहित्य प्रकारांनी तांचे बरप चालू आसा. हालींच 9 ऑगस्ट 2020 ह्या दिसा तांचो मदस्वर हो पयलो कविता झेलो उजवाडाक आयला. अखिल गोंय तशेंच अखिल भारतीय कोंकणी कविता वाचन आणि कविता लेखन सर्तीनूय ताणें वांटेकार तांकां जायत्यो इनामाय फावो जाल्ल्यो आसात. ह्या सुवातेर हांव मागतां बाब गोविंद मोपकार हाच्या कडेन ताणें ह्या वेळार आपले उलोवप करचें. नमस्कार. आवाज येता जाल्यार मातशें कळोवचें. हय गोविंद, आवाज क्लियर आसा. हय, सुरवात करता. आमच्या पुरसा आमकां पाव आमचें बरें जाव अशा कोणे तरी म्हणिल्ल्या उतरांची याद करून कोंकणी महापुरसाक कोंकणी धन्वंतरीक नमन करून आर्गां ओपून तांच्या बरपाचेर म्हजे विचार मांडपाचो प्रयत्न करता. शणै गोंयबाबांची वळख दिवपाची गरज म्हाका भासना. तांची पुराय जीण म्हळ्यारूच प्रेरणास्त्रोत. आपल्या जिवितान वज्र निर्मटेक हात घालून दिगंतरा पाविल्ले शणै गोंयबाब सदांच अजरंवर उरतले. तांचे वज्र लेखणींतल्या कांय वज्रांचेर भाश्य करतना आयज म्हाका सुमारा भायली खोस जाता. म्हजें गोंय, अमृताचो पावस, बाबू मामालो पणस आनी म्हजी बा खंय गेली ह्या तांच्या 4 साहित्य रचनांचेर आदारीत म्हजें उलोवप आसतलें. सुरवात करतना मुजरत शणै गोंयबाबांच्या सुत्रांनी करता. ते म्हणटात, म्हज्या आनी तुमच्या मनाची फटवण करूंक हांवें तुमकां नाका जाल्ल्यो फटाशी सांगूंक ना. म्हजी दर एकली म्हणणी तुमी तुमच्या बुद्धीचे साणीर घासून पळयात आनी कसाक लागल्यार घेयात. शणै गोंयबाबांच्या ह्या वळींतल्यानूच तांच्या जिवीतपणा दाखोवपी वास्तवीक लेखन शैलीची जबरदस्त ताक दिसून येता. उलोवपाक सुरवात करता. म्हजें गोंय
या कवितेंतल्यान. शणै गोंयबाबांचे जिवीत म्हळ्यार स्वाभिमानान भरिल्ले. कोंकणी भास, कोंकणी माती, कोंकणी समाज आनी कोंकणी मनीस हांचे कडेन तांचे आपलेपणाचे नाते आशिल्ल्याचे तांच्या बरबांतल्यान मार्मीक उतरांतल्यान आमकां जाणवता. साहित्य लेखनाचो खंयचोय प्रकार ते हाताळटाले आनी तातूंत कोंकणी प्राण भरताले. म्हजे गोंय ही भुरग्यालो इश्ट ह्या तांच्या 1935 वर्सा उजवाड आयिल्ल्या पुस्तकांतली कविता. बालमनाचेर जबरदस्त कोंकणीमय प्रभाव घालपी अशी ही शब्दरचना. गोंयच्या व्हडवीक गावपी ही श्रवणीय आनी वाचनीय साहित्य कृती. समृद्ध इतिहासाचे सैमीक सुंदरतायेन नटिल्ल्याचे दर्शन घडोवपी ही सैमीक आनी वैचारीक कविता. ते म्हणटात, इंद्रनीळ मळबाचे, भांगराच्या ओताचे, रुपयाच्या चान्न्याचे हे म्हजे गोंय. अशा उपमानी सजिल्ली ही कविता. मुखार उजळ संस्कृतायेचे खरेल्या कुळवंताचे, उदार मनाच्या लोकांचे, पाटांगण्या विद्वानांचे, बळिश्ट झुजप्यांचे, बुदवंत राजकारण्यांचे, वावराड्या कामवटांचे, कर्तृत्वी मनशाचे हे म्हजे गोंय. अशे तरेन मध्य आनी अंत्य यमकांनी रसरशीत भरिल्ली ही तांची कविता. कवितेंत आयिल्ल्या विशेशणांचो मुद्देम उल्लेख करता. अशे तरेन बरोवप करून व्हड जावं ल्हान सगळ्यांकच समाभान लेखपाची जी विचारसरणी वा आयडियोलॉजी तांची आसा ती आपणावपाची हमी निर्माण करपी ही कविता. गोंयाक धर्तरे वयलो सर्ग म्हणून शेवट करपी ही कविता आनी तशेंच कवितेंतल्या हे म्हजे गोंय ह्या वळींची पुनरावृत्ती तांच्या गोंयकारपणाचें सूख मिरयता. नामनेचो इंग्लीश कवी जॉन मिल्टन हाणें दिल्ली कवितेची व्याख्या शणै गोंयबाबांच्या काव्या कडेन जुळटना हांव पळयतां. ती व्याख्या अशी आसा: बुद्धीक कल्पनेची जोड दिवन सूख आनी सत्य हांचो सोबीत मेळ घडोवन हाडपाची कला म्हळ्यार कविता. शणै गोंयबाबांच्या कवितांचो अभ्यास केल्यार ही कला तांचे भितर बऱ्याच प्रमाणांत आसा म्हणपाचो अदमास मेळटा. मुखार अमृताचो पावस हो निबंध. गोंयाक मानवी रूप दिवन ताचे उत्फर्के उमाळे व्यक्त करपी निबंध म्हळ्यार अमृताचो पावस. शणै गोंयबाबान जणू गोंयाक आपल्या कल्पनेंतल्यान आनी कल्पकतायेंतल्यान वदोवपाचो प्रयत्न केला. ह्या निबंधांतल्यान सकारात्मकतायेची ऊब येता. गोंयची आनी गोंयकारांची व्हडवीक ह्या निबंध लेखांतल्यान अमृतवाणी वापरून गायल्या. ते बरयतात: जंय गोकुळांतल्या गोरवा राखण्यांक श्री विष्णूंच्या अवताराची अस्त्रां आनी शस्त्रां मेळून देवपण आयले. जंय दक्षिणेतले राज्य जोडटल्या बळिश्ट राष्ट्रकूट सम्राटाले पायणे धरले. जंय मराठण्यांच्या गळ्यान सौभाग्याची गळसरी बांदतल्या पराक्रमी जिवबादादान पयले किरण पळयले. तेच हे पुण्यवंत, कुळवंत आनी भाग्यवंत गोंय. अशे तरेन इतिहासाची पानां परतून तातूंतले संदर्भ घेवन ह्या निबंधाची अभ्यासपूर्ण अशी सुरवात आसा. दंतीदुर्ग सारकिल्ल्या बळिश्ट राजान प्रस्थापीत केल्ल्या राष्ट्रकूट सम्राटाचो इतिहास आशिल्ल्या तशेंच जिवबादादा केरकर हे गोंयचे पूत जे पेशव्यांच्या वेळार पानिपतच्या तिसऱ्या युद्धांत सेनापती आशिल्ले अशा कुळवंत पुण्यवंत इतिहासाची व्हडविकेची पुनरावृत्ती जावचे अशें गोंयाक दिसता अशें लेखक बरयतात. गोंयच्या हावेसा बद्दल उलयतना संवसार सुखी करपाची वांचा आशिल्ल्या गोंया बद्दल ते बरयतात. गोंय साता समृद्धाचे खरीक हात घालीत किरणांची निसण करून एके गिरावळी वयल्यान दुसरे गिरावळीर चडत, एके दूद गंगेनसून दुसरे दूद गंगेन उडकी मारीत, एका केणांसून दुसऱ्या केणांत रिगत, एका ब्रह्मांडांसून दुसऱ्या ब्रह्मांडांत वचत आनी संवसाराचो बोमाडो बारकायेन सोदून पळयत. हे तरेचो विलक्षणीय सूर ते मांडटना लायतना आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच निबंधांतली वाक्यरचना अभ्यासपा सारकी ओडलायणी अशी 10-12 वळींचे लांबादीक वाक्य लेगीत तांच्या ह्या निबंधांत आमकां पळोवपाक मेळटा. देखीक पान नंबर 24 हातूंतल्या वळ क्रमांक 13 जे मरणाक भियेनात हांगच्यान सुरवात जाता ते वळ क्रमांक 26 जी असल्या गड्यांची तांकां तोखणाय दिसता हांगासर सोंपता. ही सादारण 13-14 वळींची वळींचे जे वाक्य आसा ते खरेंच अभ्यासपा सारखे. इतल्या लांबायेचे वाक्य वाचनीय
आनी लयेन बरोवपाचें कसब तांचे कडेन आशिल्ल्याचो बोध जाता. तांची काव्यमय भास निबंधाचो साथ चडयता म्हणपाचें. समाज सुदारपाचो, समाज सुशिक्षीत करपाचो आवडो आशिल्लो हो निबंध आयच्या पिळगेकूय गोंयच्या इत्सा वेदने कडेन ओडीत व्हरता. समाज सेवेची, बरी चालणुकेची, सत्याची बिया तांचे भितर किल्लयता. मुखावयलो भाग घेता. कथावस्तू, पात्रचित्रण, वातावरण निर्मिती, संघर्ष, निवेदन आनी हेतू ह्या कांय मूळ घटकांच्या भांडवलांचेर आदारीत आशिल्ल्यो शणै गोंयबाबाल्यो कथा आयजूय आपलो शेक गाजयता. समाजीक, इतिहासीक, राजकीय, काल्पनीक, वास्तवीक, पौराणीक अशा वेगवेगळ्या विशयांचो रस पिळून तांच्यांनी आपल्या कथांची रूच वाडयल्या. ह्या मालमत्तेचेर उबी आशिल्ली तांची समाजीक काल्पनीक कथा म्हळ्यार बाबू मामालो पणस. दिवचलेच न्हय तर आशी कुशीकच्या वाठारांत लेगीत ज्या पणसाची पणसुलांची तुस्त तोखणाय जाताली, ज्या पणसाच्या पणसुलांचे गरे खावपाक नव्या सोमाराक गर्दी भरताली, त्या पणसाची भावना लेखकान मार्मीक उतरांनी बरयल्या. बाबू मामाल्या ह्या पणसाच्या पणसुलांचे वर्णन करतना लेखक कुचकुचीत, थपथपीत हे सारकिल्ल्या नाट अणकारी उतरांचो वापर करता. गऱ्यांचे वर्णन करतना चाफी कशेशे, हळडुळ्या सातम्याचे, भांगर कशे हे तरेच्या उपमांचो वापर करून लेखक बरयता. नव्या सोमाराक दिवचलचो वाठार कसो लकलकता हाचे वर्णन करून तो वाठार अक्षरशः वाचकांच्या दोळ्या मुखार हाडटा. कथा तृतीय पुरुषार्थी निवेदनांतल्यान आसली तरी कथेचो अधिकाधिक मजकूर जो आसा तो लेखकान पणसाच्या उलोवपांतल्यान केल्लो आसा. पण भागेल्याक केल्लो हुकूम आयकना फुडें ताचे हात पाय लडलडले, आंगापांगांक कापरो भरलो, शी खावन पयरो जोर आयिल्ल्या वरी ताका कुलकुलो भरलो. वारें वावटळ नासतना ताच्यो ताळयो खांदयो हालूंक लागल्यो आनी पानां सळसळूंक लागलीं. अशे तरेन बरोवन मुखार कथेन एका बायटेर पणसाक आपली भुरगीं वगडावपाच्या हुस्क्यान जाल्ले दुख्ख तळमळे चित्रायला. नवो सोमार येता म्हळ्यार आपल्या भुरग्यांच्या म्हळ्यारूच पणसुलांच्या रक्तकेवाचो परतो आरंभ जातलो ह्या विचारानूच पणसाचेर दुख्खाची हावळ येता. दुख्ख सावरना जावन तो म्हणटा, आयिल्ल्या दिसा आवय बापायकूच भुरग्यांची श्राद्धां घालून दोळ्यांतल्या दुख्खांनी तर्पणां करची पडल्यार कित्याक ती भुरगीं, कसले ते भाग्य, वाजुट्टेपण कित्याक वायट. वर्सान वर्स बायटेर जावन वेणो सोसून शेवटाक आपल्याच दोळ्यांनी आपल्याच भुरग्यांचो भोग विदभोग जाता ते पळोवपाची शक्त ताच्यान उरुंगता जावन तो आपल्या भुरग्यांचे हाल उपाद्रे करपी मनीस मरतकच यमलोकान यमाच्यो फोटो खावन ओंपचे पडटले असो रागान भरिल्लो सूर आयकयता. म्हज्या भुरग्यांचे रगत तुमच्या मनशांच्या रक्ता भशेन तांबडे नासले म्हूण कितें जालें? धवेपणांत कितें आसा? रगतूच तें. हे तरेची प्रतिकात्मक भास वापरून बरोवपी पणसाच्या माध्यमांतल्यान नकळत मनशा मदले वेगळेचार समजून सगळ्यांक समान वागणूक दिवपाचो संदेश दिता. आपले बरोबर जे घडटा, जे मनीसात करता ते उग्गी रावून पळयतल्या देवाकूय हो पणस प्रश्न करता. तो म्हणटा, मनीसजातीन केल्ले सुवार्थी चोवाळणेक तूं भुलता तरी कसो? देवा धर्माच्या नांवा खाला ढोंगीपणा करून आनी फटाश्यो सांगपी मनीसजातीक सादूर करतना पणस म्हणटा, नश्ट्यो करण्यो करून वयल्याचाराक सात्विकपणाचो कणो हालोवचो हाचे परस व्हडले पातक संवसारान हेर नाच म्हळ्यार कामा येता. हिंसा परमो धर्मः ह्या मंत्राचेर जगपी मनीसजाती कडेन तांच्या हिंस वागणुके कडेन लेखक ह्या पणसाच्या दुख्ख भावनेंतल्यान सोडीत दाखयता. मनशांतल्या मनीसपणाचेर प्रश्न करपी, बुद्धीक चालना दिवपी अशें शणै गोंयबाबाले हे वैचारीक लिखाण. ह्या कथेंतल्यान जिणेंतले कटू सत्य लेखकान कल्लावन वाचका मुखार दवरला. आनी निमणी कथा म्हजी बा खंय गेली. खंयच्याय लेखकाच्या लिखाणाची प्रखरताय मापतले जाल्यार ताचो वाचकांच्या मनाचेर कितलो परिणाम जाता हें म्हत्वाचें थारता. वाचकांच्या मनाक हात घालून थातारपी लेखन सदांच समृद्ध आसता. अशीच एक वाचले उपरांत दोळ्याधडो ओल्यो करपी मनोविश्लेशणात्मक कथा म्हळ्यार म्हजी बा खंय गेली.
बाबुल्याची निरागसताय जे तरेन शणै गोंयबाबान रेखाटल्या ती वास्तकच मनाक वळ आयले बगर रावना. आपल्या बाच्या म्हळ्यारूच आवयच्या मरणा उपरांत तिच्या कुडीन वतकच ती ना, तिचे हातरून पांघरून कांयच ना हे पळोवन म्हजी बा खंय गेली असो प्रश्न करपी बाबुलो प्रत्येक वाचकाच्या दोळ्या म्हऱ्यांत रावलाच आसतलो. आवय देवागेर गेली ह्या उतराचो संदर्भ पचोवपाची लेगीत पिराय नाशिल्ल्या ह्या बाबुल्यान आपल्या आज्या आजयेक म्हाका कित्याक व्हेलो ना असो प्रश्न करतकच काळीज रडूंक लागता. देवाकुडीन वचून देवाक आपल्या बाग कित्याक व्हेली असो प्रश्न करपी बाबुल्याची मनोवस्था लेखकान बारकायेन अभ्यासल्या आनी उपरांतच ती उतरांनी मांडल्या हे समजूंक कुस्तार जायना. आजयेक सांगून तुका म्हळ्यारूच देवाक उपाशी वळवळांक लायतलो ह्या ताच्या उतरांतल्यान आपल्या बाची याद सावरना जावपी बाबुल्याचे दुख्ख जाणवता. आवय कडल्यान पयसावतकच जाल्ल्या दुख्खाचे परिणाम बाबुल्याच्या आवडी निवडींचेर जाता हेय लेखक बरयता. सुरवेक आखो माख्याचो खेळ खेळपाचो सोडप, उपरांत देव आपल्या बाग आपले कडेन परत करना म्हूण जेवण खाण सोडप, आंग सोडप आनी अखेरेक आवयच्या यादीन म्हजी बा म्हणत प्राण सोडप. ह्या पुराय प्रवासांतल्यान व्हरतना बरोवपी नकसूद उतरांचो वापर करता. कथेचे कथानक पुरायपणान अभ्यासतकच शणै गोंयबाबांक आशिल्ल्या मानसशास्त्राच्या अभ्यासाची पावती मेळटा, प्रमाणपत्र मेळटा. ह्या कथेचो शेवट हेर कथांच्या शेवटा परस वेगळो आसा. कथा वाचून जातकच जावपी वाचकांच्या अवतिकायेचो पूर्ण सोद घेवन तांच्यांनी ही कथा बरयल्ल्याचे जाणवता होलमता. कृष्णान अर्जुनाक म्हणून दाखयल्ल्या श्लोकांचो उल्लेख करून जिवितांतल्या तत्वगिन्यानाचेर आदारून आशिल्ल्या ह्या कथेचे मूळवण बरोवपी आमकां दाखयता. वांगडाच एक प्रतिभावंत लेखक म्हूण आपली वळख अधोरेखीत करपाक ते सक्षम थारतात. निमणे कडेन शणै गोंयबाबांच्या लेखन शैली विशीं एक एकंदरीत विचार आसा तो हांव मांडपाचो प्रयत्न करता. लक्षांत धरात, हे जे विचार आसा वा हो जो विचार आसा तो ह्याच म्हाका मेळिल्ल्या 4 साहित्य कृतींचे आदारून हांवें बरयला. शणै गोंयबाबांची लेखन शैली अभिजात. तांच्या लेखन शैलीचेर भाश्य करतलो जाल्यार तांच्या निवेदन शैलीची नोंद घेवची पडटली. तांच्या निवेदनांत निवेदकाची एक खाशेली वेगळी अशी सुवात आसा. दुसरें म्हळ्यार तांची भास. तत्वगिन्यानाचे मूळवण आशिल्ली तांची भास तांच्या लिखाणाचो दर्जो वाडय अशें म्हणल्यार अतिशयोक्ती जावची ना. तांच्या कथा निबंधांनी जिणेचो सार्थक सांगपी श्लोकांचे बीन उल्लेख आयिल्ले पळोवपाक मेळटात. तांच्या लिखाणांत प्रश्नार्थी वाक्य वापरून केल्ल्या वर्णनांची गोडीच वेगळी. म्हणी, ओपारींचो तसोच वाक्यप्रचारांचो शिवर तांच्या साहित्य कृतींनी जाल्लो दिसून येता. तांची प्रतिकात्मक भास आनी हेर अलंकारीक भास तांच्या लिखाणाच्या तुस्तीक पात्र थारतात. नात अणकारी उतरांची झालेर तांचे लिखाण सुशोभीत करता आनी वयल्या बसकेंत येवन बसता. शेवटाक तांचे लिखाण म्हळ्यार सत्यम, शिवम आनी सुंदरम अशें म्हणून हांव म्हज्या उतरांक विराम दितां. देव बरें करूं. देव बरे करू गोविंद बाब. खूप सुंदर रितीन तुम्ही तुमचे उलोवप जालें. फुडले सुवातेर उलोवप करपाक हांव एडना वाज हांचे लागीं मागतां. एडना वाज बाय एक भास संशोधक, कोंकणी आनी भासविज्ञान विशयांत MA केला. ते भायर भासविज्ञानीक नदरेन कोंकणी विशया संदर्भात राज्य आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्या वयल्या सेमिनारांनी सोद पेपर सादर केल्यात. स्पेस इन कोंकणी अ कॉग्निटिव्ह सेमॅन्टिक अकाउंट ह्या विशयांचेर मुंबय विद्यापीठाच्या भासविज्ञान विभागांतल्यान ती PhD करता. तुमकां येवकार एडना बाय, तुमी उलोवप करचें. हॅलो हॅलो, म्हजो आवाज येता? हय एडनाबाई, तुमचो आवाज येता. ओके.
देव बरें करूं बाय. पयले सुवातेर हांव ह्या चर्चे खातीर जे आमचे मुखेल उलोवपी आसात भोवमानेस्त प्रकाश बाब पर्येकार, तशेंच ह्या सत्रांत वांटो घेवपी गोविंद मोपकार आनी दीपराज सातर्डेकार हांकां येवकार दिता. तशेंच हांगा जे कोण आमचे प्रेक्षक हाजीर आसात तांकांय बी येवकार दिता. कोंकणी भाशा मंडळाचे किरीत भाशेन हांव उपकार आठयतात आनी हो सुंदर असो उपक्रम हातान घेतला. कोंकणी तरणाट्यां मदीं वाचनाची आवड निर्माण जावची, तांचे मदीं विचारांचे दिवप घेवप जावचें आनी तांकां एक मंच फावो जावचो ह्या उद्देशान हो सोबीत असो उपक्रम हातान घेतिल्लो आसा. देखून तांकां परबीं. आयज कनेक्शनाक लागून खूब म्हाका आडखळ जाली आनी हांव समजता जें कितें म्हाका मांडपाचें आसा तें हांगा हांव मांडपाक शकतलें. खरें तर ह्या विशयाचेर हांव जो म्हजो आवडीचो विशय आसा भास विज्ञान, ह्या विशयाच्या वा ह्या संदर्भान हांव म्हजे विचार मांडूंक सोदतालें. पूण एकंदरीत शणै गोंयबाब कितें वा तांचे भाशे विशीं वा कोंकणी मनशा विशीं जे कितें विचार आसात ते चड करून विद्यार्थ्यांक तांचे संवकळीचें जावचें ह्या नदरेन फक्त शणै गोंयबाबान जें कितें मांडलां तें मांडपाचो हांगा हांव यत्न करतलें. म्हजी स्क्रीन दिसता? हय दिसता एडना बाय. ओके. ह्या पुस्तकांतले मुखेल जे तीन लेखांचेर जे हांव उलयतलें ते आसात आमची भूंय विद्येंत फाटीं आसा, ऐन वेळार आनी गोंयची आवयभास. पयलो जो लेख आसा आमची भूंय विद्येंत फाटीं आसा, ह्या लेखांत शणै गोंयबाब जे गोंयकारांचें एक मत आसा की आमची भूंय विद्येंत फाटीं आसा, ह्या मता विशीं आपले जे कितें विचार आसात ते सांगतात. ते म्हणटात आमची भूंय विद्येंत फाटीं आसा हें जें मत आसा गोंयकारांचें त्या मतांत इल्लें खरेपण आसल्यार आमी खरेपणान ताचेर चिकित्सा करपाची गरज आसा. आमची भूंय विद्येंत फाटीं आसा ह्या प्रस्नाचे जापे कडेन येवचे आदीं शणै गोंयबाब विद्ये विशीं आपले विचार मांडटात. ते म्हणटात विद्या म्हणल्यार कितें? विद्या म्हणजे वाचूंक बरोवंक येवप, लेतराज जावप इतलेंच. ते म्हणटात लोकां मदीं असो एक समज आसा की जो वाचूंक बरोवंक जाणा, जाणें परिक्षा दिल्यात, जाका फिरंगी म्हणल्यार पुर्तुगेज येता, इंग्लेज लातीन बी येता, जो वेगवेगळ्या मळांचेर अमको म्हूण वावुरता, जावं दोतोर, ज्योतीश करपी, कथा कविता करपी, पुस्तकां रचपी, ते कांय जाणांचे नदरेन विद्वान. पुढे शणै गोंयबाब म्हणटात विद्येची साबार आंगां आसात. वेगळे वेगळे तरेचें गिन्यान, कला वा जाण आसप, जशें चित्रावप, गावप, वाजोवप, नाचप, ह्योय बी विद्याच. पूण आमी ह्यो ज्यो कला आसात तांकां आमी विद्या लेखिनात आनी ह्या मळावेल्या लोकांक फावो तो मान दिनात हें दुर्दैव. हाचें कारण हें की मनशांचे जे कोण टिका करतात की आमी विद्येंत फुडें ना म्हणून तांचे नदरेन विद्या म्हणल्यार बरपाक्षर. आनी हे जे अशे मनीस आसतात ते दुसऱ्या विद्वानांचे तुळेन आपल्या मळावेलोच जो मनीस आसा तोच चड खापो विद्वान अशें मानतात. आनी आपले मुखार शिकूंक नाशिल्लो पूण निजाची विद्या जाणा आशिल्लो मनीस तर तांचे मुखार साप्प रानवटी कसो. ते म्हणटात मनशाच्या गिन्याना परस ताच्या परकी भासांच्या शिकपाक हांगा अदीक मान आसा. पूण परकी भास नकळो आशिल्ल्या मनशाक जितली गोड आनी शुद्ध कोंकणी उलोवपाक येता ती ह्या विद्वानांच्या नशिबांत लेगीत नासतली. ते म्हणटात जे शिकूंक नाशिल्ले आसतात तांकां संवसारांतलें अदीक गिन्यान आसता आनी ते देख दितात. ते जेन्ना वास्को द गामाच्या पुतळ्या विशीं एका बामणाक ताणें विचारलें की हो पुतळो हें बावलें कोणाचें, जाल्यार ताणें म्हणलें खंय कोण तरी कानडी राजाचें आसतलें. आनी थंयच्यानूच एक शिकूंक नाशिल्लो गावडो वतालो, ताणें ताका विचारलें हो पुतळो कोणाचो, तेन्ना ताणें म्हणलें खंय खारवी राजा. म्हणटकच वास्को द गामाक खारवी राजा म्हणपा फाटल्यान कितलें तें योग्य आसा हें शणै गोंयबाब आमकां सांगतात आनी म्हणटात एक आपूण शिताचो गोटो तुमचे चिमटेन दवरला तो चिड्डून पळयात म्हणजे तुमकां शिताची
शीत कशें आसा तें कळटलें. म्हणटकच ते म्हणटात हाचे वेल्यान की शिकूंक नाशिल्लो मनीस शिकिल्ल्या मनशा परस खूबच गिन्यानी. आनीक एक देख दितात ते म्हणटात आमचे ऋग्वेद रचपी जे ऋषी आशिल्ले ते बरप शिकूंक नाशिल्ले तरी आमी तांकां विद्वान म्हणटात, अविद्वानी म्हणिनात. ते म्हणटात ते गिन्यानी आशिल्ल्यान तांचे स्रोत कितें आशिल्ले जे आमी आपणावपाची गरज तें म्हणल्यार छापिल्ल्या पुस्तकां परसय आनीक मोठें एक निजाचें पुस्तक आसा तें आमी वाचूंक लागूंक जाय. हाका 2च पानां आसात, वयर मळब आनी सकयल धर्तरी. म्हणटकच शणै गोंयबाबाच्या नदरेंत विद्या म्हणल्यार कितें, ताचो आवाठ कितें हें आमकां हाचे वेल्यान कळटा. फुडें शणै गोंयबाब म्हणटात आमचे भुरगे निखटी मराठी भास शिकले, फिरिंगी शिकले वा इंग्लीश शिकले आनी त्या भासांनी तांणी जायती बडबड केली म्हणून तितल्यान आमची भूंय विद्येत फुडें सरली अशें केन्नाच जावचें ना. आज वेर जें कोणें कितें पळयलां वा जें कोणें कितें म्हणलां तेंच कळोवन आमच्या भुरग्यांनी परतून सांगलें म्हणून व्हडलेशें अजाप ना. निर्मणीच्या मोठ्या व्हडल्या पुस्तकांत नवें ते जेन्ना पळयतले, सोदून काडटले, ते जेन्ना आमचे बुदवंत भुरगे संवसारांतल्या लोकांक तें उक्तें करून दाखोवंक लागतले तेन्नाच आमची भूंय खरेपणांची विद्येत फुडें सरली अशें आमच्यांनी म्हणूं येत. म्हणटकच आमची भूंय विद्येत फाटीं आसा ह्या प्रस्नाची एक जाप की जो मेरेन आमी निजाचें खरें पुस्तक वाचचे नात तो मेरेन आमच्यांनी खरेपणान आमी विद्या मेळयल्या अशें म्हणूंक जावचें ना. दुसरे नदरेन ते म्हणटात की ह्या प्रस्नाचेर आनीक एके वटेन आपणे विचार केल्यार आपल्याक अशें दिसता की गोंयचो हालींचो सुद्दां इतिहास आमी पळयलो, धवळून काडलो जाल्यार आमकां ह्या ल्हानशा गोंयांत कितलेशेच विद्वान तयार जाल्ले दिश्टी पडटात. देखीक भाऊदाजी लाड, फ्रांसिस्को लुईस गोमेज, जर्सन दखून, रुडॉल्फ दालगाद बी. हाचे वेल्यान आमचो इतिहास कितलो विद्वानांनी भरिल्लो आसा तें आमकां दिसता. तशेंच हालींच्या काळार आमचे भुरगे निखटे बऱ्या मार्कांनी पास जायनात, बगर शिश्यवृत्त्यो जोडटात, स्कॉलरशीप जोडटात. विद्येच्या साबार मळांचेर गोंयकारान आपलें नांव फाकयलां आनी फाकयत आसात. म्हणटकच हाचे वेल्यान आमची भूंय विद्येत फाटीं ना जाल्यार ती दिसान दीस फुडें सरत आसा अशें ते म्हणटात. आनी हेंच सांगतना ते व्हडल्याक संदेश दितात जेन्ना तेन्ना आमची भूंय विद्येत फाटीं पडल्या म्हणून आमच्या बुदवंत भुरग्यांच्या उमेदीचेर आमी विरजण घालुया नाका. आमी तांची मनां फुलूंक दिवया, तांची तोखणाय करुया, तांकां वयर सरूंक दिवया. मुमरात उज्याची कीट दिश्टी पडना फुडें कसली ही कीट की कित्याक उपकारा पडटा अशें म्हणून तुमी उबगू नाकात, ती पालवतली. तिका काथो लायात आनी फुकेन मंद बरें वारें घालात. म्हणटकूच थोड्याच वेळान घरभर, गोंयभर, संवसारभर घणघणीत बरो उजवाड पडटलो हें तुमी विसरूं नाकात. आनी हें सांगतना ते भुरग्यां कडल्यानूय अपेक्षा करतात ते छापिल्ल्या अडेच्या पुस्तकांचे जोडयेक छापूंक नाशिल्लें निजाचें मोठें पुस्तक वाचून संवसारांतल्या लोकांक खबर नाशिल्लें नवें गिन्यान कळयतले आनी आपले आवयचें म्हणल्यार गोंयचें नांव व्हड करतले अशी तांची हास्त आसा. आतां दुसरो जो लेख आसा गोंयची आवय भास. ह्या लेखांत शणै गोंयबाब रघुनाथ तळवडकार हांणी स्वयंसेवक ह्या पत्रांत तांणी गोंयच्या आवय भाशे संबंधान जे कांय विचार मांडिल्ले 3 खिस्तींनी ते आयिल्ले तांचेर ते खर टिका करतात. आनी हो लेख खूब लांब जाला पूण म्हाका दिसता हातून जे कितें विशय आयल्यात वा विचार आयल्यात ते आमकां कळप खूब गरजेचें आसा. देखून हांव ते विस्तारान हांगा मांडटा. पयले खिस्तींत जी 1925 वर्सां आयिल्ली तातूंत तळवडकारांच्या लेखाचो सार सांगतना शणै गोंयबाब म्हणटात भाशेची आनी संवसारांतल्या आवय भासांची वडवीक आनी बळगें तांणी ह्या लेखांत सांगलां. आनी तातूंत ते म्हणटात तळवडकार की आवय भाशे बदला परकी भास जनपदाचे सकनळयेंत बळयांत सोदपाचो यत्न केल्यार तो केन्नाच फळादीक येना. दर एका जनपदांत निजाची आवय भास घट तगून रावता ती केन्नाच मरना आनी देख म्हणून फिलिपीन आनी वेल्साची ते देख दितात. आतां तळवडकार हांणी हें सांगून परत तांणी गोंयचे आवय भाशे विशीं जे कांय विचार मांडिल्ले ते उरफाटे कशे शणै गोंयबाबांक दिसले. देखून तांणी
ह्या लेखांतल्यान गोंयचे आवयभास ह्या लेखांतल्यान तांचेर टिका केल्ली आसा. ते म्हणटात तळवडकारांनी जो नेम फिलिपीन आनी वेल्स भाशेक लायलो तो गोंयच्या आवय भाशेकूय लागूंक जायना आनी लागू जायना काय असो प्रश्न ते विचारतात. ते म्हणटात गोंया आज फिरंगी आनी मराठी हांगा फिरंगी पुर्तुगेज भाशेक उल्लेखून आसा. गोंया आज फिरंगी आनी मराठी ह्या परकी भासांनी कितलीय धुमशेणां घातली तरी थंयची निजाची येजमान कोंकणी भासूच तग धरून रावतली आनी माथें उबारतली. आवय भाशेचें बळगें आनी कस निजाचोच खर हाचे शणै गोंयबाबान केल्लें वर्णन म्हाका खूब आवडलें. ते म्हणटात जी निजाची भास आसता ती कितलीय दळिदरी आसली तिका तिच्या खाशेच्या राजांची पोसणूक नासली, तिचेर परकी राजांचो शेक आसलो आनी तिच्या घरादारांत परके भाशेन सत्तेच्या वा हर्शिल्ल्या तूतनायकान कांय काळ शभय घाली तरी ती आपलें येजमानपण निखालूच होगडायना. ती कर्णसिद्ध, सिद्धनाथ, चंद्रनाथ ह्या दोंगरांच्या मुळसां भाशेन सदांच स्थिर आसता. तिच्या म्हऱ्यांत परको भासो भांगरा शिंगरां घालून आके तिके करून आनी मान कमर मोडून नाचल्यो तरी ती गणमणना. ती त्या रंगयाळ्या भासांक घरच्या धेड्यांवरी लेखता. ती आपलो यजमानीचो माना भोवमानाचो पाठ तांकां बसूंक दिना. रघुनाथ बाबांनी जे कितें विचार मांडिल्ले ते शणै गोंयबाब तांचेरूच कसो परतिता. जो एक एक मुद्दो तांणी मांडिल्लो तळवडकारांनी तो एक एकूच कसो तांचेर देख दिवन परतिता ते आमकां हातूंतल्यान दिसता. पयले किस्से रघुनाथ बाब म्हणटात भास कितली आगळीक करून बळयाच लोकांच्या माथ्यार उबारल्यार ती तांकां तोलना. आनी शणै गोंयबाब म्हणटात देखूनच गोंयकार हिंदूंनी आनी क्रिस्तांवांनी परकी मराठी भास आनी फिरंगी पुर्तुगेज कितली आपली म्हणली म्हणून त्या भासांचे तांचे उच्चार निजांच्या मराठी आनी पुर्तुगेजां भाशेन करपाचें तांच्या नशिबांत ना. दुसरो मुद्दो रघुनाथ बाब मांडटात फाटल्या 20-20 वर्सां परस आयज गोंया मराठी भाशेन जे सुदरप जाल्लें दिसता ताचें एक कारण इंग्रजी सरादींतले वा इंग्लीश बॉर्डरींतले ब्रिटीश बॉर्डरींतले सरादींतले मराठी शिकिल्ले लोक गोंया मास्तरकी करूंक येवंक लागल्यात. देखून म्हणटकच रघुनाथ बाब तांचे तकलेन आसा की मराठीच ही गोंयची भास. पूण शणै गोंयबाब तांकां सांगता की हाचो अर्थ कितें जालो की आपली आवयभास शिकूंक लोकांक गोंया भायले लोक हाडचे पडटात. ते बगर तांकां ती शिकून येना आनी आपली भास शिकूंक परक्या लोकांची गरज लागची हें एक अजापूच म्हणूंक जाय. ते म्हणटात की गोंयच्या शिक्षीत बामणाच्यान लेगीत जर आपल्या लोकांक आपली खाशेली आवयभास शिकूंक नजो आनी ती शिकूंक तांकां परके लोक तांची पुस्तकां हाचेर आदारून रावचे पडटा आसत जाल्यार ती भास तांची आवयभास नासतली. ती खरेपणांची तांची आवयभास नासून परकी भास म्हणजे धेडी भास. ते म्हणटात मराठी जर तांची निजाची आवयभास आशिल्ली जाल्यार ती शिकूंक तांकां मराठणांतले परके लोक नाका आशिल्ले. तिसरो मुद्दो रघुनाथ बाब म्हणटात की फिरंगी शिकिल्ले गोंयचे हिंदू मराठी पुस्तकां रचिनात. शणै गोंयबाब म्हणटात कशे रचतले तांचे मेंदूत जर मराठी नाच जाल्यार तांकां ते भाशेंतल्यान पुस्तकां रचूंक खंयच्यान स्फूर्त येतली. आनी बरयलें जाल्यार ते म्हणटात ते निजाच्या मराठ्यांक मानचे ना. कारण जेन्ना ज्या भाशेंतल्यान तूं बरयता त्या भाशेंत जर तुका ती तुजी आवयभास न्हय जाल्यार बरोवपाक जी घरगुताय येवपाक जाय ती येवची ना. आनी देखून ते एक संदेश दितात गोंयकारांक. ते म्हणटात गोंयकारांक संवसारांत वयर माथें काडचें आसल्यार तांणी आपली आवयभाशेंतल्यान बरोवचें. ते म्हणटात जी भास आयकतकूच वा वाचतकूच अर्थ केल्या बगर सट करून कपळांत भरना, उतरां येवजिल्या बगर जे भाशेंत उलोवंक येना, जे भाशेंत न्हिदेंत सपनां पडनात ते भाशेक बळयाच आवयभास म्हणून वेंग मारून बसल्यार कोणूच नामना जोडूंक पावना. देखून गोंयकारांक संवसारांत वयर माथें काडचें आसल्यार तांणी परक्या भासांक आपले बुद्धीची स्वतंत्रताय विकून खांकनवाळ बंदे जावचे भाशेक आपणाले आवय भाशेचो म्हणजे कोंकणीचोच थातो मातो करचो. ते भाशेंत बरोवंक तांकां स्फूर्त जातली. ते घरगुतायेन आनी मेकळेपणान बरयतले, नामना जोडटले आनी जल्मभुंयेचो लौकीक गाजयतले. चवथो जो मुद्दो आसा रघुनाथ बाब म्हणटात गोंयकार क्रिस्तांवांनी कोंकणी आपली आवयभास म्हणप सारकें न्ही आनी ते आपली आवयभास खंयची
ती वळखना देखून ते दुर्भागी. शणै गोंयबाब म्हणटा जर ती तांची आवयभास न्ही जाल्यार तांची आवयभास खंयची? परक्यांनी बरयल्ली पुस्तकां घोकून जी भास अडेची शिकची लागता तिका आवयभास म्हणप सारकें? ते म्हणटात गोंयकारांतली निजाची आवयभास कोण हें पळोवपाचें असल्यार नाना फडणीशी उपाय करून पळोवचो. आनी तुमकां खबर आसतलें की हो उपाय कितें तो. दुसरी जी किस्त आसा. हॅलो, आवाज येता? होय एडनाबाई, तुमचा आवाज येता. हय, हांगा खूब पावस पडटा, पूण म्हजो आवाज येता न्ही स्पश्ट? होय होय, स्पष्ट येता. दुसरे किस्तीत रघुनाथ बाब गोंयच्या क्रिस्तांवांनी बरयल्ले कोंकणीची फकाणां मारतात आनी शणै गोंयबाब तांकां उतर म्हणून उत्तर दिता, जाप दिता की रघुनाथ बाब भियेतात की कोंकणी क्रिस्तांवांनी जर बरयलें जाल्यार गोंयची आवयभास मराठी नासून कोंकणी आसा हें जे क्रिस्तांवांचें म्हणणें आसा तिका बळगें चडटलें. आनी ते म्हणटात की तुमी फकाणां मारचे परस खऱ्यांनी जर तुमकां क्रिस्तांवांचे बरोवपाचे रिती चुकी दिसतात जाल्यार तुमी त्यो सुदारूंक स्वता प्रयत्न करचे. तरी ते म्हणटात की आपल्याक खात्री आसा की गोंयचे क्रिस्तांव खूब बरी कोंकणी बरोवंक शकतात आनी ताची एक ते देख दितात की तांकां मुंबय भावार्थी क्रिस्तांवांचो दिसपट्टो सांगाती हें पुस्तक मेळिल्लें जें पेद्रू बोर्जीस हांणी बरयल्लें आनी तातूंत सुंदरशी कोंकणी तांणी वापरिल्ली. मागीर रघुनाथ बाब म्हणटात गोंय पुर्तुगेजांच्या शेकातळा गेलें आनी थंयचे लोक थोडी वेगळी तरेची मराठी उलयतात म्हूण. हॅलो, आयकूंक येता? एकच मिनिट आं, म्हाका 2 मिनटां दियात मातशें. एडनाबाई. हॅलो, आयकूंक येता? होय एडनाबाई, आयकूंक आवाज येता. होय मॅम. खूब पावस पडटा आनी म्हाका कितें करप तें समजना कारण मात्तूय म्हाका आवाज येना हांव कितें उलयता तें. आवाज येता न्ही स्पश्ट म्हजो? हांव मातशें मोठ्यान उलोवपाचो यत्न करतलें. होय एडनाबाई, तुमचा आवाज येता. हांगा कनेक्शनाक लागून प्रॉब्लेम जाता म्हणून हांव टेरेसार आयिल्लें आनी टेरेसार पुराय पावसाचे वावजड मारता आनी म्हाका सारकें म्हजो लॅपटॉप सुद्दां दवरपाक मेळना. ओके, रघुनाथ बाब म्हणटात की गोंय पुर्तुगेजांच्या शेकातळा गेलें आनी ताका लागून जे गोंयां जी कितें मराठी चलता ती वेगळे तरेची मराठी आसा. ते कोंकणी म्हणून मानून घेवपाक कशेच तयार नात. ते म्हणटात हांगा गोंयचे लोक जे उलयतात ती कोंकणी न्ही पूण एक वेगळे तरेची मराठी. शणै गोंयबाब तांकां जाप दिवन म्हणटात ती कोंकणी भास नासली तरी ती मराठीकूय थोडी वेगळी आसा हें ते मान्य करतात असो ताचो अर्थ जालो. मागीर रघुनाथ बाब म्हणटात गोंय हो मराठणाचो भाग हें इतिहासाच्या आदारान दाखोवं येता देखून मराठी ही गोंयची आवयभास. पूण शणै गोंयबाब तांकां सांगता की तुमी जो मजकूर दाखयला तो साप्प तुमचो चुकला आनी तातूंत कोकण जी देख दिल्ली रघुनाथ बाबांनी पेरिप्लूस हाजी त्या उल्लेखांत कोकण तशेंच हेर गोंयचो वाठार हेच ना. आनी ते फुडें म्हणटात हिंदुस्थानांतल्याच बरोवप्याची जर पुस्तकां दवरली जाल्यार कोकण हो मराठणाचो भाग केन्नाच नासले म्हणपाची खात्री जातली. आनी ते देख म्हणून रामायण आनी महाभारत हाजी दितात. आतां म्हाका आनीक वेळ आसा न्ही उलोवपाक? आनीक एक लेख उरला आनी हातूंतलो अर्दो भाग उरला. हॅलो, हॅलो, हय हां,
भाशेविशींचे रघुनाथ बाबांनी मांडिल्ले हेर मुद्दे आनी शणै गोंयबाबांनी तांची केल्ली टिका हांव हांगा मातशें फास्ट वतलें. रघुनाथ बाब म्हणटात कोंकणी आनी मराठी भासां भितर कांय अंतर ना आनी ते ही देख जी आसात वा हे विधान जे आसा ते मर्फी आनी मरी मिचेल ह्या युरोपी बरपांच्या आदारान सांगतात. शणै गोंयबाब म्हणटा कोंकणी ही स्वतंत्र भास आसून मराठी परस गुजराती जितली वेगळी तितलीच मराठी पासून कोंकणी वेगळी आनी तेवूय बी आपल्या मताक इंग्रज पंडित जॉन विल्सन हाचे हे विधान ते थंय मांडटात. पुढे रघुनाथ बाब म्हणटात कोंकणी ही मराठीची गांवगिरी तरा आणि गांवगिरी कित्याक ते म्हणटात की क्रिस्तांव धर्मात बाटयल्ल्या साप्प दुबळ्या खारव्यांची आणि शेतकामती जे उलयताले ती भास घेवन पुर्तुगेज मिशनरी जे आशिल्ले ताणें ती भास रचल्या. ताका जाप म्हणून शणै गोंयबाब म्हणटा हे मत गोंयाक उल्लेखून आसूंक शकना कारण आमकां इतिहास पळयल्यार कळटलें की सगळ्यांत चड प्रमाणात वयल्या जातीच्या लोकांकूच अदीक प्रमाणात बाटयल्ले म्हणटकच ती तांचीच भास आसूंक जाय. रघुनाथ बाब म्हणटात कोंकणी ही मराठीची गांवगिरी तरा आणि ते जॉर्ज ग्रियर्सन ह्या भासविज्ञानिकाच्या विधानाचो आधार घेतात. तेन्ना शणै गोंयबाब तांकां म्हणटात की कोंकणी ही मराठीची गांवगिरी तरा जावंक शकना. तुम्ही जे कितें निष्कर्श काडला जॉर्ज ग्रियर्सनाचे तांचे जे कितें बरयल्लें आसा ते घेवन तो निष्कर्श तुमचो चुकीचो आसा. तुम्ही अवतरण बारीक नियाळपाची गरज आसा कारण स्वता ग्रियर्सन भास आनी बोलयां मदले फरक भेद सांगतात आणि ते दोनूय कोंकणी आनी मराठी ह्यो दोनूय प्राकृतांतल्यान आयल्यात अशें म्हणटात. म्हणटकच दोनूय जर भासो एका व्हडले भाशेच्या आदारान वा व्हडल्या भाशेंतल्यान आयल्या जाल्यार कोंकणी ही मराठीची तरा जावंक शकना. पुढे रघुनाथ बाब म्हणटात जेजुईतांनी कोकणात सकयल्या वर्गांतली भास वांकडी तिकडी शिकून तिची अशुद्ध व्याकरणां केली. तेन्ना शणै गोंयबाब तांकां म्हणटात की तांणी विद्ये भायऱ्या सकयल्या वर्गांतली भास तांणी घेवंक ना आनी दुसरो मुद्दो ते म्हणटात की कोंकणीचेच व्याकरण पयलें जालां हाचोय बी तांणी तळवडकारांनी याद उगडास धरूंक जाय. आता ही जी सगळी मतां आसात खूबच म्हाका दिसता जे तरेन शणै गोंयबाबान आपले विचार मांडल्यात ते खूबच तीख आसात खर आसात आनी तुमकां ते स्वता तुमी वाचले जाल्यार समजतलें. आनी अशें दिसता एक एकदां की शणै गोंयबाबांनी इतल्या थीक उतरांनी कित्याक टिका केली आसतली काय आनी ताचे कारण आमकां दिसता की रघुनाथ बाबांनी जे कितें मांडलां ते खऱ्यांनीच एक कोंकणी मनशाक राग येवपा सारकें आशिल्लें. ते म्हणटात कोंकणी ही रानवट लोकांची भास आणि ते चिंतामण वैद्य हांचे अवतरण दिवन सांगतात. ते म्हणटात कोंकणी मागीर शणै गोंयबाब ताका जाप दिवन म्हणटात कोंकणी भास उलोवपी गोंयकार रानवट न्हयत आणि ते अवतरण आमचे स्वतंत्र आनी सजनी कोंकणी भाशेक लागू जायना ते घडी मराठी भाशेक जातले. मागीर रघुनाथ बाब म्हणटात की गोंया उलयतात ती कोंकणी न्ही पूण मराठी आनी ही मराठी कित्याक मातशें वेगळीशी जाल्या सारकी मराठी सारकी कित्याक जावना कारण गोंयचेर पुर्तुगेजांचे राज आशिल्ले म्हणून. हाका जाप दिवन शणै गोंयबाब म्हणटात हेर म्हालांचे कितें ज्या म्हालांत पुर्तुगेजांचे राज उसरां आयलें देखीक फोंडे म्हाल तातूंत कशें ही कोंकणी उरली वा ही कोंकणी कशी जाली तातूंत कशें अंतर आयलें ना. मागीर रघुनाथ बाब म्हणटात की फिरग्यांनी मराठी भास शासनाची ना करून उडोवचे खातीर हांगा शासनाची ना करून उडोवचे खातीर ना हांगा हांवें घालूंक ना यत्न केले पूण हिंदूंनी आपली आवयभास राखली आनी हे ते 1684च्या आल्वारा संबंधात जे कोंकणी भाशेचे मरणाचे फर्माण आमी म्हणटात त्या संदर्भात ते म्हणटात की फिरग्यांनी मराठी भास शासनाची उडोवचे खातीर यत्न केले पूण हिंदूंनी आपली आवयभास राखली. हाका जाप दिवन शणै गोंयबाब म्हणटात त्या हातून आल्वारांत मराठी भाशेचो उल्लेखूच ना म्हणटकच मराठी भास शासनाची ना करून उडोवचे खातीर यत्न केले हे म्हणप चुकीचे. उपरांत रघुनाथ बाब म्हणटात गोंयची आवयभास मराठी न्हय जाल्यार थंयचे लोक आपलो बरपी वेव्हार मराठींत कसो चलयतात आनी हाका जाप दिवन शणै गोंयबाब म्हणटात कित्याक कोंकणी गोंयचे जे हिंदू आसात तांकां आपली आवयभास कोंकणी म्हणिल्ले नाका कारण तांकां
जर आपली आवयभास ताणी कोंकणी म्हणली जाल्यार त्या भाशे संबंधान आपल्यो ज्यो लागणुको ताणी पाळपाच्यो आसात त्यो पाळपाच्यो नात. तांकां तातूंतल्यान वेगळे रावपाचे आसा, मुक्त रावपाचे आसा म्हणून ते कोंकणी आपली आवयभास म्हणिनात. रघुनाथ बाब फुडें म्हणटात, गोंयची भास मराठी वळखली देखून पुर्तुगेज सरकारान गोंया मराठी शाळा घातल्यो. बुलेटिनांनी पुर्तुगेज अनुसाची मराठी भाशांतरां छापतात आणि गोंया सरकाराचो दुभाशी आसा तो कोंकणीचो दुभाशी न्हय. हिवूय बी जी मतां आसात ती चुकीची अशें शणै गोंयबाब सांगता. तो म्हणटा गोंयची मराठी भास वळखली, पुर्तुगेज सरकारान गोंयची भास मराठी म्हणून वळखली म्हणून शाळा घालूंक नात, बगर हिंदूंच्या हट्टाक लागून त्यो शाळा घातिल्ल्यो. आणि ते म्हणटात बुलेटिनांनी पुर्तुगेज पुर्तुगेज अनुसाची मराठी भाशांतरां येतात ती मराठी भास तांची आवयभास मराठी म्हणून न्ही पूण हिंदूंच्याच हट्टाक लागून. आणि ते म्हणटात ही जी भाशांतरां मराठींतल्यान येतात ती गोंयच्या क्रिस्तावांक ती समजनात. हाचे वेल्यान गोंयची भास मराठी, आवयभास मराठी वा कोंकणी हाचो आमी थाव घेवं येतलो. फुडें रघुनाथ बाब म्हणटात कोंकणी ह्या नांवाची स्वतंत्र भास केन्नाच नासली. ते भाशेचें पुस्तक कोणेच हिंदी पुतान बरोवंक ना. शणै गोंयबाब म्हणटात की पुर्तुगेजां आदी कोंकणी सरस्पत आशिल्ली, लिखीत साहित्य आशिल्लें आनी ते पुर्तुगेजांनी जाळून उडयलें. हें जें एक मत आसा ते म्हणटात पूण जर ती नाशिल्ली जाल्यार सुद्दां कितें जालें व्हडलेशें. मराठी सरस्पत लेगीत 13व्या शेंकड्यांत तयार जाल्ली आनी कोंकणी आनी मराठी सरस्पत घडपा भितर फक्त 300 वर्सांचें अंतर आसा. कोंकणी सरस्पत धाकटी आसली म्हूण ती वाडची ना अशें न्हय. तिसरे ख्रिस्तींतले जे विचार आसात ते म्हाका दिसता आमी जर वेळ आसल्यार फुडें घेता. एकूच मुद्दो घेता. रघुनाथ बाब म्हणटात कोंकणी भास ही पाद्रींनी रचिल्ली आनी तयार केल्ली भास. शणै गोंयबाब म्हणटात भासो केन्नाच रचून जायनात. आता हे जे सगळे टिका केल्या उपरांत शणै गोंयबाब म्हणटा की आपूण असले इतले तीख कित्याक बरयता ताचें कारण ते सांगतात. ते म्हणटात मराठी भाशेक आवय भाशेच्या पाठार बसोवच्या बोवाळांत रघुनाथ बाबांनी गोंयच्या इतिहासाक पांयातळा माड्डावन गुड्डावन जिवांशी मारलेलो तो निखठे कपळ कणकणावन नाका कडेन कांदो धरून सापसाची धुंवरी दिवन वा खर निबर मात्रा जिबेर घासून जिवो जायसो नासलो. ताका अमृताचीच गरज असली. ते अमृत म्हजे आवय भाशेच्या प्रसादान म्हजे हस्तकून वेळार ताच्या ताळ्यार पडून ताणे आतां दोळे उगडल्यात. आतां फुडाराक ताचो जीव घेवंक कोणाकूच तांक जावची ना म्हणपाची म्हाका खात्री आसा. कोंकणी वेल्यात तांच्या मोगाची खोलाय आमकां तांच्या ह्या किस्तींतलो जो पॅरेग्राफ आसा तातूंत दिसता. ते म्हणटात मराठी ही खरेपणांची म्हजी आनी म्हज्या आपुरबायेच्या गोंयकार भावांची आवय आशिल्ली जाल्यार तिची माया करूंक म्हाका कोणें शिकोवची वा आग्रो करची गरज निखालूच नासली. आवयची भक्ती करपांत संवसारांतलो कोणूच पूत म्हाका फाटल्यान दुखली तशें म्हाका दिसना. जे भुंये वयल्यो फांतुल्ल्यो रेंव आनी झाडकांचो सुको पालो लेगीत अप्रूप वस्तीवरी हांव लेखतां ते भुंयेची आवयभास खरेपणांचीच मराठी आशिल्ली जाल्यार हांव तिका दिसपटावन उडोयन अशें केन्नाच जातलें आसलें. हांव तिका म्हज्या काळजाच्या देवाऱ्यांत देवते भाशेन पुजेक लायतलो आसलो. परंत म्हजें मन म्हाका सांगता की मराठी ही म्हजी आवय न्हय, कोंकणी हीच म्हजी खासा आवय. देखून निखट्या काळजाचोच न्हय तर म्हज्या सगळ्या देहाचो देवारो घडोवन आज उणीपुणी 3 तपां हांवें तो तिचे सेवेक ओंपला. आनी म्हाका आस्था आसा की म्हजे गोंयकार भावूय ह्या फुडें वाऱ्या वयले बायल मनशेक आवय म्हणून पोटलून बसनासतना आपणाचे खाशेले आवयक मायेचे नदरेन पळोवन तिचो फावो तसो थातो मातो करतले. तिसरो लेख जो आसा ऐन वेळार, हो जो लेख आसा तो शणै गोंयबाबांनी आपले जिणेच्या निमणे घटकेक निमण्या काळांत बरयल्लो आनी ताचें नांवूय तशेंच ऐन वेळार. आणि कित्याक बरयलो जाल्यार गोमंतक मराठी साहित्य संमेलनाची 3री बसका जाली जातून येजमान आशिल्ले काकासाहेब कालेलकर तांणी कांय मुद्दे मांडिल्ले आनी ते मुद्दे कोंकणी खातीर तितलेशे
ताच्या फावरांत नाशिल्ल्यान देखून शणै गोंयबाबांक दिसलें की कांय मुद्द्यांचेर तांणी चर्चा करूंकूच जाय. देखून जायनासतना लेगीत तांणी आपल्या जिणेच्या निमण्या काळांत ह्या लेखा वरवीं तांणी आपले विचार मांडले. काका साहेबांचो पयलो जो मुद्दो आसा कोंकणीचें म्होवाळपण, भुलभुलायणे, लोकांल्या उलोवपांत उतरां पावलां कवीत आयकूंक येता, कोंकणीची तांक सामान्य भायली आनी कोंकणी हीच लोकां मदीं एकवट बांदून हाडपा खातीर वावर करतली हें जें मत आसा आनी हाचे खातीर कोंकणींतल्यान साहित्य फुलोवप, सरकारी दरबारांत कोंकणीक सुवात मेळोवन दिवप हें कितलें म्हत्वाचें आसा तें काकासाहेब कालेलकरान सांगिल्लें. आनी आमकां खबर आसा की काकासाहेब कालेलकर हांणी राष्ट्रीय पावंड्यार हिंदी वा हिंदुस्तानी जो विचार आशिल्लो महात्मा गांधीजींचो ते तरेन थळाव्या भासांक एक त्या राज्यांनी सुवात मेळची हाकाच उद्देशून वा हाकाच लागून ह्याच कारणाक लागून काकासाहेब कालेलकरांनी खंयच्याय राज्याची भास जी आसा तिका म्हत्व मेळूंक जाय हें मानिल्लें. ह्या मता कडेन शणै गोंयबाब पुरायपणान सहमत आशिल्ले. पूण कांय मुद्द्यां विशीं शणै गोंयबाबांचें वेगळें मत आशिल्लें. काकासाहेब कालेलकर म्हणटात कोंकणीक शिक्षणीक मळार सरकारी दरबारांत म्हत्व वा सुवात मेळूंक जाय, पूण कोंकणीक सदांच मराठीचो आसरो मेळूंक जाय, मराठी शिवाय कोंकणी जगूंक शकना. आनी हें जें विधान आसा, हें जें कितें म्हणिल्लें तांणी तेन्ना शणै गोंयबाब म्हणटात गोंयांत कोंकणी भास खूब पुर्विल्ल्या काळा पासून उलयतात आनी हिंदुस्थानांतल्यो हेर भासो जश्यो आमकां येवंक जाय तितले पुरती आमकां मराठी आयली जाल्यार पुरो. आमगेले कोंकणी भुंयेंत वा गोंयचे भुंयेंत दोन भासांक आवयचो भोवमान दिवप म्हणल्यार दोन पनेळांचेर पांय दिवप आनी हें शक्य ना. फुडें काकासाहेब कालेलकर म्हणटात गोंयकारांनी फकत कोंकणीक लागीं धरून मराठी सोडली जाल्यार गोंयचो वेपार उद्देग झिणकटलो, कुशीक पडटलो. तेन्ना शणै गोंयबाब प्रस्न विचारून म्हणटात की केन्ना मराठी ही वेपारी भास आशिल्ली वा केन्ना मराठण हो वेपारी देश आशिल्लो. मराठ्यां परस आमी कोंकणे वेपार उद्देगांत चड पुर्विल्ल्या काळा पासून गाजतात आनी आमी चड करमेल्यात वेपारांत आनी तिजल्यात. देखून हें अशे तरेचें विधान उचित ना. फुडें काकासाहेब कालेलकर म्हणटात की गोंयची सामाजीक जीण भोंवतणच्या प्रांतां कडेन एकरूपी आसा आनी मराठीक लागून ती एकरूपी आसा आनी मराठी शिवाय ती भोंवतली. देखून गोंयकारांनी कोंकणी आनी मराठीचो सांगड मोडूंक जायना. तेन्ना शणै गोंयबाब म्हणटात की कोंकणी समाज आनी संस्कृताय आनी मराठी समाज आनी संस्कृताय हांचे भितर व्हडलें अंतर आसा. आनी ते खुबूच खर उतरांनी ह्या वाक्याचो निशेध करतना आमकां दिसतात, आमकां वाचल्यार तें समजतलें. ते म्हणटात की मराठ्यांक लागून मराठणाक लागून आमच्या गोंयांत खूब कितें वायट भितर सरलें, भीक मागप, धर्माच्या नांवान झगडी हें गोंयांत कोंकणांत म्हळ्यार आमच्या गोंयांत नाशिल्लें, तें मराठणाक लागून भितर सरलें. म्हणटकच आमकां मराठी नाका. मागीर सोऱ्या विशीं वा गोंयांत जें कितें आमचो समाज संस्कृताय आसा ताचे विशीं काकासाहेबांनी जीं विधानां म्हणलीं ताचोय ते निशेध करतात. काकासाहेब म्हणटात गोंय म्हणल्यार सोऱ्याची बल्लां ताळ्यांत रोखोवन संवसारांतले सगळ्यांत वयले मांडायेचेर बसलां. फुडें ते म्हणटात गोंयच्या देवळांतल्या कलवंता भावणे सारक्या सेवेकऱ्यांची पातकी चाल गोंयांतसून ना नपशात करूं येत आमच्यांनी प्रयत्न केले तर. तेन्ना शणै गोंयबाब म्हणटात की सोरो पियप वा सोऱ्याचें जें कितें आमी आसा तें सगळ्या हिंदुस्थानांतूच आसा आनी हो युरोपी सत्तेचो परिणाम आसा. जेन्ना आमची हांगची युरोपी सत्ता निखळटली तेन्नाच सोरो आळाबंदा येत. फक्त गोंयाकूच उद्देशून हें म्हणप हें उचित न्ही. तशेंच देवळांतली कलवंतां भावणे हांकां उद्देशून जें विधान केल्लें ताचे संदर्भात ते म्हणटात की शिनळकी नाशिल्लो एकूय गांव संवसारांत मेळोचसो दिसना. आनी ते म्हणटात की गोंयांत तरी जें कितें चलता तें मराठणां परस तरी गोंयची सेवेकऱ्यां खूब वेगळीं. फुडें काकासाहेब म्हणटात की गोंयाक कोंकणी खातीर देवनागरी आनी रोपी ह्यो दोनूय लिपयो घडोवच्यो पडटल्यो. तेन्ना शणै गोंयबाब म्हणटा की मराठी वांगडा कोंकणी वांगडा मराठी जाय अशे तरेच्या विधाना भाशेन हें विधान जाता.
आवयभास आणि लिपी ह्या दोनूय गजालींत आमकां दुखलेपण नाका, आमकां दोन गजाली नाकात, एकल्याचोच आमी माया मोग करुया. फक्त कोंकणी आणि फक्त देवनागरी. आणि देवनागरी कित्याक जाल्यार गोंयची ज्या संस्कृतांतल्यान कोंकणी आयल्या त्या संस्कृताची लिपी जी आसा, सभावीक लिपी, ती देवनागरी देखून देवनागरी लिपी आमकां जाय. फुडें काकासाहेब म्हणटात गोंया घोळटा तीच कोंकणी मुखेल आनी प्रमाण अशी समजुपाक जाय. तेन्ना शणै गोंयबाब म्हणटात हातूंत हटवाद आनी कोल्ल उपकारना. फक्त गोंया घोळटा तीच कोंकणी मुखेल आनी प्रमाण म्हणचे पयलीं आमी सगळ्या लोकांचें एकमत घेवंक जाय, जाल्यारूच आमची भास वाडटली. भाशेंतलें साहित्य कशें आसचें जाल्यार साहित्याच्या बळान समाजाची जीण निर्मळ जाता, चकचयाळ जाता अशे तरेचें साहित्य आसचें अशें म्हणटात. आनी शणै गोंयबाब हाका हयकार दिवन म्हणटात ही भोव मोलादीक अशी म्हणणी आसा. काकासाहेब म्हणटात साहित्यांत उर्वशीक सुवात नाका, उर्वशी बदला महिषासूर मर्दिनीक मखरांत आमी गोंयकारांनी पुजची. तेन्ना शणै गोंयबाब तांकां म्हणटात की समाजांत शिनळकी करपी आसात हें सत, पूण साहित्यांत आमी ताका वाडोवन चोडोवन तें दाखोवचें न्ही, पूण तांच्या करण्याक पुरायपणान उबगोवचेंय बी न्ही. आनी कोणाक पुजची ह्या संदर्भांत ते म्हणटात आमकां आमची पुर्विल्ली सातेर आसा. निमणे जे मत आसा, काकासाहेब म्हणटात कोंकण्याक भूतकाळ जिवो दवरून तातूंतूच वाचपाची वज देखून पोरणे विसरनासतना आमी कोंकणी जे आसात ते नवे भोव थोडे शिकतात. शणै गोंयबाब ताका जाप दिवन म्हणटा हें खरें न्ही, हें विधान खरें न्ही, कारण आमी कोंकणे आमचें पुर्विल्लें भूत जें आसा, भूतकाळ जो आसा तो विसरल्यात. विसरूंक नाशिल्ले जाल्यार आमकां खुबश्यो गजाली ज्यो कोंकणा विशीं, आमचे भुंये विशीं आमकां अभिमान आमच्या मनांत जागयतल्यो आशिल्ल्यो त्यो आमकां खबर आसून आमी त्या नदरेन वावुरतले आशिल्ले. देखून ते नवे पिळगेक शणै गोंयबाब उद्देशून म्हणटात अजून हांव म्हगेल्या आस्तवंत आनी उमेदीच्या तरण्या धाकट्या भुरग्यांक आग्र करून आड्डून सांगता की येन्नादर तें भूत उपकार करून सोदून काडात आनी तुमच्या कांठ्यार बसयात. तुमी तुमगेलो पुर्विल्लो भाग्याचो इतिहास बारकायेन विस्कून पळयात. तुमचो आतांचो आनी फुडलो काळ थारायात. तुमच्या धंगेनासपान, निदसुरेपणान, आळसायेन आनी घळयेपणान जे परके सुवाती लोक तुमच्या घरांत रिगून तुमच्या हड्ड्यार बसल्यात आनी धनीपण चलयतात, तांगेलो फटाशीचो तड्डकी इतिहास तुमी उश्टाव नाकात. तांगेल्या मेंदून तुमी येवजू नाकात. तांगेल्या पोशान तुमी उदक पिवू नाकात. तांकां तुमी कोंकणाच्या आड्या भायर बेगीन धांवडायात आनी तुमगेले निजाचे तेजिश्ट आनी ओजिश्ट बुद्धीन येवजात आनी वावरात. हे पुस्तक जेन्ना काडिल्लें तेन्ना तेन्नाचे कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष भोवमाने उदयबाब भिमरे हांणी म्हणिल्लें की ह्या पुस्तकाचो एक हेत आसा की शणै गोंयबाबाल्या बरोवपांत व्याकरणाचे आनी शुद्ध लेखनाचे नेम कशे बदलत गेले ताचो अभ्यास आमच्यांनी करूं येतलो. आनी संपादक सर्गेस्त शांतारामबाब वालावलीकार हांणी म्हणिल्लें की हे वेंचीक लेख घेवन शणै गोंयबाब वाचप्या मुखार उबो करचो हावेस आसा आनी वांगडाच हें पुस्तक वाचून शणै गोंयबाब मुळांतूच पुराय वाचचो पडलो अशी इत्सा वाचप्यांक जावची हो हावेस आनी मागणें. म्हाका दिसता शणै गोंयबाबाचे थोडे सुद्दां विचार आमी आयकून पुराय शणै गोंयबाब वाचचो, तांचे कडल्यान प्रेरणा घेवची अशेंच आमकां दिसतलें अशी म्हाका तरी आस्था आसा आनी मागणें आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय एडना. सुंदर आवाजान तुम्ही तुमचे विचार मांडले आणि आमकांय बी जायत्या गोष्टींचेर विचार करपाक तुम्ही प्रोत्साहित केले. परत एकदा देव बरें करूं. आयच्या ह्या कोंकणी भाशा मंडळान घडोवन हाडिल्ल्या कोंकणी वाचन विश्व ह्या कार्यावळीक आमकां लाभिल्ले आसात लेखक, समीक्षक बाब दीपराज सातोड्डेकार. तांची जायतीं नाटकां आनी एकांकिका रंगमाचेर आयिल्ली आसात, जशे की खाता पिता देव दिता, राखण देवाची, काकोळ, पितू, संसार एके संसार. जायत्या सर्तींनी तांकां इनामांय फावो जाल्या, जशी राखण देवाची नाटकाक कला अकादमी कोंकणी नाट्य सर्तींत लेखनाचें पयलें इनाम.
काको नाटका कला अकादमी कोंकणी नाट्य सर्तीत लेखनाचे दुसरे इनाम. तर ह्या वेळार हांव मागता बाब दिपरा सातोडेकर हांच्या लागीं की तांच्यांनी आपल्याक उलोवप करचें. हांव मागता बाब दिपरा सातोडेकर हांच्या लागीं तांच्यांनी ह्या वेळार उलोवप करचें. नमस्कार. सगळ्यांक म्हजो आवाज आयकुपाक येता न्ही? हय येता सर. हां. म्हजी स्क्रीन दिसता तुमकां? ना दिपराज बाब अजून दिसना. आता दिसता? ना अजून जावना. ओके जालें हय. तर नमस्कार. बरें गोंय सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. दीस बरोच वेळ जाल्लो आसा. हांव दिपरा सातोडेकर, पंचवाडी गोंय. हाजीर आशिल्ले सगळे महानेस्त तशेंच जे कोण प्रेक्षक रसीक विद्यार्थी आसा तांकां हांव सगळ्यांक मनकाळजांतल्यान परत एकदां येवकार दिता आनी म्हज्या उलोवपाक सुरवात करता. सगळ्यांत पयलीं हांव उलोवपाचो आसा तें नाटक आसा, ताका लागून हांव कोंकणी नाटकाचो इतिहास आसा तातूंतल्यान सुरू करता. पयलें कोंकणी नाटक घडये सगळ्यांकूच खबर आसतलें. पयलें कोंकणी नाटक चंद्रहास, जें 1912 सालांत बळवंतूर कृष्ण प्रभून बंटवाळ कर्नाटकांतल्या बंटवाळ ह्या शारांत रुपांतरीत करून सादर केल्लें. हांगच्यान एक कोंकणी नाटकाचो एक इतिहास आमकां पळोवपाक मेळटा. हांगच्यान एक कोंकणी नाटकाक सुरवात ताची नांदी आमकां पळोवपाक मेळटा. शेणै गोंय बाब आमी बाब गोविंद मुपकारा कडल्यान तांचें कथनात्मक साहित्य वा निबंध हाचेर उलोवप आयकलें. बाय एडना वाझा कडल्यान आमी तांचें ललितेतर साहित्य जें आसा, म्हणजे वर्तमानपत्रांक ज्यो जिल्ल्यो जापो आसात वेगवेगळ्यो, जी तळवडकर हांची जी मतां खोडून काडिल्लीं आसात तांचे विशीं तांचे बद्दल आयकलें, अभ्यासलें. आतां हांगा नाटककार आनी 3 प्रश्नचिन्ह घातले आसात. हाचे फाटलें कारण म्हणल्यार शेणै गोंय बाब नाटककार आशिल्ले वय असो एक प्रश्न मनांत उप्रासता. कारण तांणी कथनात्मक साहित्य बरयलां, तांणी कविताय बरयल्या, तातूंत भितर खास करून कादंबरीचा आस्पाव आसा, तांणी भगवद्गीता अणकारीत केल्ली आसा. मागीर ते नाटककार नाशिल्ले पूण तांचे जिणेंत तांणी पयलेंच रामराज्य विशयी नाटक बरयल्लें अशें वाचनांत मेळटा. दिपराज बाब तुमची स्क्रीन न्ही अर्दी दिसता. पुराय स्क्रीन दिसना तुमकां? पुराय स्क्रीन दिसना, वेलो पार्ट दिसना. आता दिसता पुराय? हय आता पुराय दिसता. हय. बरें. शलाका पुराय स्क्रीन दिसता सांग म्हाका. हय सांगता. पुराय दिसता? ना आतां तुवें समज स्क्रीन प्रेझेंट केली न्ही जाल्यार अर्दें दिसता. सो तूं वायड करूं नाका नाचें. बरें ओके. प्लीज. शेणै गोंय बाबाक नाटक कित्याक रुपांतरीत करचें पडलें? हाचे फाटलीं 2 कारणां म्हाका अभ्यासतना मेळटा. ती म्हणल्यार तो जो काळ आशिल्लो तेन्ना सगळ्याक मराठीचो उदो चल्लेलो. आमी आतां सविस्तरपणान आयकलें, अभ्यासलें आनी मुखार तुमी जेन्ना वाचपाक वयतले तेन्ना तुमकां तें खोलायेन कळटलें. सो तेजे वेळार गोंयच्या
वा कोंकणी प्रेक्षकाची, कोंकणी भाशीक प्रेक्षकाची भूक भागोवपाक कोंकणी नाटक जाय अशी एक कितें म्हणया रूच तयार जाली. त्या वेळार कोंकणी नाटक रुपांतरीत करप हो एक हेतू आसूं येता, म्हणून तांणी कोंकणी नाटक रुपांतरीत केलें असो एक हेतू आसूं येता. दुसरी गजाल म्हाका वाचतना एक कळ्ळी ती म्हणल्यार मोलियर किंवा अबू हसेन जो तांचे झिलबाराणो नाटक आसा तांच्या काणयेच्या आधाराचेर, अरेबियन नायट्सांतल्या काणयेच्या आधाराचेर, ही इतली क्लिश्ट भास आशिल्ल्यो वेगळ्यो वेगळ्यो ज्यो भास आसात, म्हणजे फ्रांस जावं, इटालीची भास जावं किंवा अरबी भास जावं, ही नाटकां तांणी कोंकणीत रुपांतरीत वा अणकारीत करूं येता. इतली गिरेस्त आमची कोंकणी भास आसा, इतली गिरेस्त कोंकणीची उतावळ आसा, हेंवूय घडये तांकां सिद्ध करपाचें आशिल्लें, जें तांणी ह्या नाटकांतल्यान केलें अशें आमच्यांनी म्हणपाक जाता. हांव जे नाटकाचेर उलोवप करता तें म्हणल्यार मोगाचें लग्न. मोगाचें लग्न 1913 तांणी रुपांतरीत केलें. मूळ नाटक ले मेडिसिन मिलाग्रे लुई, मूळ लेखक मोलियर, फ्रांसेस खेळ बरोवपी ते आशिल्ले. रुपांतर म्हणटात, कांय जाण आदारानूय म्हणटात. ह्या नाटका विशीं कांय गजाली जाणून घेयात आनी मागीर मुखार या. मोगाचें लग्न ले मेडिसिन वोलांत मूळ इटालियन शैलीचें हें नाटक, जें कॉमेडियन डेल आर्टे ह्या शैलींतल्यान आशिल्लें. कॉमेडियन डेल आर्टे गोंयकारांक तशी परकी न्हय. आज जो आमी तियात्र पळयतात तो त्याच कॉमेडियन डेल आर्टे इटालियन जे एक फोक परंपरा आसा, एक फोक डान्स आसा, तातूंतल्यान तयार जाल्लो आसा, कारण आमी इटालियन भुरगो पयलो तियात्र जाणा. आनी कॉमेडियन डेल आर्टाचें एक सगळ्यांत व्हडलें खाशेलपण म्हणल्यार आज जे आमी पतलून म्हणटात, जे आमी घालतात, जे पेंटालून आसा, हें आमकां कॉमेडियन डेल आर्टे कडल्यान मेळ्ळां अशें कांय जाण अभ्यासक मानतात. मुखार वता तेन्ना सर आमी मोगाचें लग्न जें आसा त्या नाटकाचे खाशेलपणा कडेन या. खाशेलपणा सुरवात करचे पयलीं हांव थोडे भितर कथानक सांगता. बाबगो आनी म्हालकूम ही दोग जाण घोव बायलां. बाबगो भोरे बांदून विकपी आनी दोगांची सदांच झगडी केस्तांवां घरा कडेन. आनी दुसरे वटेन आनी एक उपकथानक चलता तें म्हणल्यार मोगा, जें मोने जालां. ताका तेजी वाचा परत हाडपा खातीर एक दोग जाण वैद्याच्या सोदांत येतात आनी ही म्हालकूम तांच्या खांदार आर्म धरून फार पेटोवचो तसो एक बेत रचता आनी ताका मार घालचो ह्या उद्देशान तो एक वैद्य, पूण तो कोल्ला मारता आनी तो तशी बडबड करता. तेन्ना ताका बडयेंनी मारतकीर तो सारको जाता अशें एक कट रचता. आनी तातूंतल्यान हें कथानक मुखार वचत रावता. सारकें कथानक कळपा खातीर तुमी नाटक वाचचें, म्हणून हांव चड करून कथानक सांगना. मुखार हांव वता. अभिजात भारतीय संस्कृत नाट्य शैली ह्या नाटकान पळोवपाक मेळटा. आतां अभिजात भारतीय संस्कृत नाट्य शैली म्हणल्यार कितें? जरी पाश्चात्य नाटकाच्या आधाराचेर हें नाटक आसलें तरी शेणें गोंयबाबान भारतीय समाज, कोंकणी समाज आनी आमची एक संस्कृताय हाजो तांकां खूब अभ्यास आशिल्लो. कारण तांणी कुराण, बायबल, भगवद्गीता हांचो खोलायेन तांकां अभ्यास आशिल्लो हें आमी जाणात. तेन्ना अभिजात भारतीय संस्कृत नाट्य शैली म्हणल्यार ह्या नाटकान भरतमुनील्या नाट्यशास्त्राचो मुद्दम हांगा देख दिता. भरतमुनील्या नाट्यशास्त्रान दशरूपक म्हूण आसा, म्हणजे 10 तरेची नाटकां भरतमुनी आपल्या नाट्यशास्त्रान सांगता. तातूंत भितर प्रकरण आसा, प्रहसन आसा, डीम आसा, उत्कृश्ट कांक आसा, भांड आसा. प्रहसन हें आयचें जें फार्सिकल नाटक चलता ताका सामकें लागीं. हें जें मोगाचें लग्न आसा हें प्रहसनाक खंय तरी खूब लागीं आसा. दुसरी गजाल म्हळ्यार नाटकाक आशिल्ले 3 अंक. पयलींच्या खंयचे 3 आसताले. पयलींचे खंयचें नाटक घेतलें जाल्यार चड ताका 3 अंक आसताले आनी ते धर्तेचेर तांणी मोगाचें लग्न हें 3 अंकांनी बांदपाचो यत्न केला. 3 अंक ह्या नाटकान तांणी केले आसा. दुसरी गजाल भरतमुनील्या नाट्यशास्त्रान संहिता जी आसा, जी स्क्रिप्ट आसा, ताच्यो कांय दशा सांगिल्ल्यो आसात. तातूंत भितर प्रारंभ, प्रयत्न, नियताप्ती, प्राप्ती संभव आनी फलागम, म्हणजे निमाणे जो प्रोटॅगनिस्ट आसता, जो हिरो आसता, ताका निश्चित फलप्राप्ती मेळपाक जाय. सो ह्याही नाटकान जे 2 कोण एक जो मूळ प्रोटॅगनिस्ट आसा बाबगो आनी दुसरो सुब्रमणी जो मोगाचो कितें म्हणया जावपाचो घरकार आसा किंवा तेजो मोगी आसा, मोगी आसा, ताका इच्छित फळ प्राप्त जाता. देखून हांव म्हणटा हें नाटक जें आसा अभिजात भारतीय संस्कृत नाट्य शैलींतलें आसा. आनी ह्या नाटकाचें खाशेलपण म्हळ्यार एका परस चड फळां. आमी आज जे नाटक पळयतात, जातून बॉक्स सेट पळयतात, ताका इब्सेनियन स्टायल म्हणटात. इब्सेन हो एक नाटककार जेच्या
मांडावळींतल्यान नेपथ्याच्या मांडावळींतल्यान किंवा नाटकाच्या मांडावळींतल्यान इब्सेनियन नाट्यतंत्र मुखार आयिल्लें आसा. म्हणजे पुराय नाटक एकाच थळार घडटा. आयची चडशी आमी नाटकां पळयतली तशी आसा इब्सेनियन हें आसा. इब्सेनियनाचें एक देख दिवची जाल्यार डॉल्स हाऊस जें नाटक आसा जें एनरिक इब्सेनाचें खूब व्हडलें नाटक आसा. सो ह्या नाटकान आमकां एका परस चड थळां पळोवपाक मेळटा. ती खंयची प्रत्येक देखाव्यांत अंक सोंपले उपरांत थळ बदलता. हें नाटक करतल्यान किंवा नाटक बसयतल्यान कशे तरेन म्हणजे हँडल करूं येता हेजेरूय हांव भाश्य करतलो. कांय थळ म्हणल्यार रानां लागशिल्ल्या वाट्यावयली खोप अशें एक थळ आसा. दुसरें म्हणल्यार रानांतली वाट, मुखार घारुता जाल्यार घरचें साल आसा, ताजे उपरांत शारांतलो एक रस्तो आसा. अशी वेगळी वेगळी थळां नाटकान आमकां देखाव्यान आमकां पळोवपाक मेळटा, वाचपाक मेळटा. हें करता तेन्ना तेदे वेळावयली जें नाट्यतंत्र आशिल्लें ताचोय शेणें गोंयबाबाक खोलायेन अभ्यास आशिल्लो अशें म्हणचें पडटलें. कारण आनी आजूय आमी ते तियात्रान पळयतात खास करून, आनी कांय संगीत नाटकांनी पळयतात. जर आमकां आतां रानां लागशिल्ल्या वाठारांतली खोप हें जर दाखोवचें जालें जाल्यार फाटल्यान एक आमी पड्डो लायतात, तें भासोवपी पड्डो लायतात. तशेंच शारांतलो रस्तो जाल्यार आमी रस्तो दाखोवपी पड्डो लायतात. हे पड्डे एकार एक फाटल्यान लायिल्ले आसात जे फक्त ओडून वयर काडटात. हें तंत्र आमकां शेणें गोंयबाबान ह्या नाटकान वापरिल्लें पळोवपाक मेळटा. तिसरें, रुपांतरीत नाटक केल्लें आसा किंवा आधारान तें नाटक परत एके तरेन बरयल्लें आसा तेन्ना सगळ्यांत मुखेल गजाल शेणें गोंयबाबान केल्ली आसा ती म्हणल्यार पात्रांचो थळावर उपकार. हे गजालीक लागून शेणें गोंयबाबाचें हें नाटक जो मेरेन कोणी सांगचो ना की हें नाटक रुपांतरीत किंवा आधारीत म्हणून, तो मेरेन खबर नाशिल्ल्या मनशाक कळप भोव कुस्तार की हें नाटक रुपांतरीत आसा. इतल्या पात्रांचो, ती पात्रां जी आसात ती गोंयच्या किंवा कोंकणी समाजीक संस्कृताये भितर इतली भितर रिगिल्लीं आसात की कळत ना हें नाटक रुपांतरीत म्हणून. इतलो पात्रांचो थळावर उपकार आमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंत थळावर उपकार मांडटना त्यांचो भेस, तांची समाज जीण, खास करून तांच्या तोंडांतली उतरावळ, तांच्या तोंडांतली भास, उतरा पावला घेवपी म्हणी ओपारी, ह्या सगळ्या गजालींचो तातूंत आस्पाव आसा. नाटक म्हणटना नाटकाक थळ आनी काळ खूब गरजेचे आसता. पोर्तुगीज कालीन कथा, ह्या नाटकातली कथा जी आसा ती पोर्तुगीज कालीन आसा. आनी सादारण जर अदमास लायलो जाल्यार 1919 उपरांतचें हें कथानक आसा जें शेणें गोंयबाबान ठरयलां. कारण पात्र म्हणटा की रिपब्लीक जाले उपरांत, म्हणजे सादारण पोर्तुगेजान डेमोक्रेसी ही लागली उपरांतचें हें सादारण कथानक आसा. आनी ह्या कारणाक लागून नाटकान खुबशीं पोर्तुगीज उतरां आमकां आयकुपाक मेळटा. खास करून कायद्याच्या संबंदांतली पोर्तुगीज उतरां आमकां आयकुपाक मेळटा. तातूंतली इतिमासांव आसा, इजबुसांव आसा, कांय म्हणजे स्लँग उतरावळ आसा, गुड्डिलेसांव आसा, मागीर फिरंगी कायदो, रजिदोर, आल्मिस्त्रादोर, इस्करांव, गव्हर्नादोर, पिडजेंत, मागीर काब दे पोलीस, अशी जायतीं आमकां पोर्तुगीज उतरां आयकुपाक मेळटा. जाका लागून एक गजाल सिद्ध जाता की हें कथानक आसा तें पोर्तुगीज कालीन आसा. आनी एक गजाल शेणें गोंयबाबान हें नाटक रुपांतरीत करतना केलां, आनी ताचें कारण म्हणल्यार प्रत्येक पळयतल्याक, प्रत्येक वाचतल्याक जरी हें नाटक मोलियराल्या नाटकाचें रुपांतर आसलें तरी तें आपलें अशें दिसपाक जाय, तें हे मातयेंतलें दिसपाक जाय. ताका लागून तांणी एक गजाल केल्या ती म्हणल्यार आमच्या दिसपट्टे जिणेंत तोंडार घोळपी गांव आनी थळांचो हातूंत वापर केल्लो आसा. तातूंत भितर रिवणां, मयां, लाडफें, मंगेशीं, माड्डोळ, अंत्रूज, पणजे, कुमारजुंवें ह्या कांय थळांचो वापर केल्लो आसा. आनी फक्त थळां पुरतोच ते रावले ना. ते त्या टायमार म्हणजे मयेचीं भोरेकारां, लाडफेचीं भोरेकारां, मागीर कवळेचो मुजगकार, बांदोडेचे आनी कोण, अश्यो ज्यो कांय म्हणजे मयडेची केळीं जावं अश्यो ज्यो कांय वाठारांतल्यो ज्यो खाशेलपणां आसात तांचो मुजरत ते नाटकान उल्लेख करतात. ते भायर कोंकणी किंवा गोंयच्या संस्कृतायेंतल्या, कोंकणी समाजाच्या संस्कृतायेंतल्यो थळाव्यो रिती परंपरा आनी देव देवस्की नाटकान आमकां पळोवपाक मेळटात. जेणे करून किंवा जे गजालीक लागून तें नाटक जें आसा तें पुराय तरेन कोंकणी भाशेंत, कोंकणी समाजा भितर विरघळून वता. तें पुराय तरेन एका अर्थान मिक्स जाता अशें म्हणपाक जाता आमच्यांनी. थळाव्यो रिती परंपरा आनी देव देवस्की हातूंत कांय गजालीचो मुद्दम हांगा गजालीचे हांव देख दितां. तातूंत खास करून घाडी भगत किंवा रुमडा वयलो गावडो, ते भायर न्हेसून भोंवळी जावन वचप, ते भायर कांय गजालीचो हांगा उल्लेख करता झुडपांचो, तशेंच
आणि कांय खास गजाली म्हणल्यार तोंडार थळाव्या रिती परंपरे भितर होवयो, लग्ना वेळा वयल्यो होवयो, मसालो, ह्यो कांय थळाव्यो रिती परंपरान देव देवस्की हांचो तो उल्लेख करता. आणि खंयचेय नाटक हेचे दोन मुखेल घटक म्हणल्यार साहित्यीक मूल्य आनी प्रयोग क्षमता. आयज कितलेशेच नाट्यलेखक तयार जातना आमकां दिश्टी पडटात. कांय जाणांचो खोलायन अभ्यास आसता, कांय जाणांचो जाय तसो अभ्यास आसना. कांय जाण हांगचे थंयचे कुडके एक करून कपयाळे जमयतात, कपयाळे तरेचे तयार करतात. तेन्ना ते जे तयार केल्ले अडेचें कपयाळें आसता ताका प्रयोग क्षमता आसता, ते 100 प्रयोग करूंक पावता. पूण ताका साहित्यीक मूल्य नाशिल्ले कारणान ती जी संहिता आसा ती फुडाराक फुडले पिळगे मेरेन पावपाक शकना. शणै गोंय बाबाल्या ह्या नाटकान साहित्यीक मूल्य आनी प्रयोग क्षमता दोनांयचोय आस्पाव आसा. खास करून साहित्यीक मूल्यां भितर तांची ओडलेणी भास, तांची उतरांची मांडावळ, खास करून तांची खंयची एक गजाल सांगपाची कळाशी आनी म्हणी ओपारींचो वापर ह्या गजालींचो खास करून हांगा उल्लेख करन दिसता. ते भायर प्रयोग क्षमता, नाटकान उत्कंठ आसता, म्हणजे मुखार कितें जातलें एक गजालीक लागून प्रेक्षक जो आसता खिळावन उरता. ह्याही नाटकान तशेंच आसा. आतां बाबग्याक अडेचो वैद्य करून व्हेलो खरो, पूण मुखार आतां जातलें कितें हे गजालीक लागून वाचतलो वा पळयतलो प्रेक्षक वा रसीक ताका एक उमळशीक उरता की आतां मुखार जातलें कितें. जेन्ना सुब्रमणी हे पात्र प्रवेश जाता, सुब्रमणी ह्या पात्राचो प्रवेश जाता, जो मोगाचो खरो मोगी असता, तेन्ना मुखार आतां मोगाची जी वाचा गेल्या, मोगान जें मोनेपण आपणायलां तें मोनेपण अडेचें आसा काय तें खरेंच मोने जालां. आतां सुब्रमणी जो आयला ताच्या आनी मोगाचो सुमेळ जातलो काय कितें, अशे कांय प्रश्न तयार जाता. ताका लागून नाटकाक प्रयोग क्षमता फावो जाता. नाटक मुखार जातली कितें हेका लागून प्रत्येक दर एक प्रेक्षकाक रावचो पडटा, पळोवचें पडटा. मुखार आसा लेखन शैली बद्दल एकंदरीत शणै गोंय बाबाल्या लेखन शैली बद्दल बाब गोविंद मोपकार तशेंच एडना बायनूय उलोवप केलां, पूण हांव खास करून ह्या नाटकाक धरून उलोवपाक सोदतां. लेखन शैली जेन्ना म्हणटा तेन्ना ह्या नाटकान लांब संवाद आमकां पळोवपाक मेळटात. जेन्ना खंयच्याय नाटकान लांब संवाद आसता हाचे फाटलें कारण म्हणल्यार लेखकाक खूब कितें सांगपाचें आसा अशें आमच्यांनी म्हणपाक जाता. ह्या नाटकान 5-5, 6-6 वळींचे सुद्दां आमकां संवाद पळोवपाक मेळटा. दुसरी गजाल म्हणल्यार तांच्या लेखन शैलींतली बोली भास. तांच्या दर एक जे पात्र आसा तें बोली भास उलयता. आनी एक गजाल म्हणल्यार त्या काळार घोळपी उतरां, जायतीं उतरां आसा, तातूंत सायबा जात्रा आसा, आलेभाव कोलेभाव आसा, अशीं कितलींशींच उतरां आसा. खास करून तांच्या आनीक उतरांचें खाशेलपण म्हणल्यार जे बोलींतलें कारवार ते पेडणे मेरेन जी बोलींतलें जें उतर तांकां आवडटालें ते उतराचो ते मुजरत आपल्या बरोवपांत वापर करताले. हातूंत 2 देखी दिता. एक उतर म्हणल्यार चिके हें उतर आजुनूय मंगळूर कारवार वाठारांत वापरिल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. मोगाचें लग्नान ना, पूण झिलबारानो नाटकान एक 7 कप्याचें घावन म्हणून एक उल्लेख केल्लो आसा, एक खाण जेवणाचो उल्लेख केल्लो आसा. पेडणेच्या बोलीन चड करून घवन म्हणल्यार पोळे. सो तांकां तें उतर मानवलें, तें उतर तांकां घोस्ताक गेलें म्हणून मुजरत तें उतर तांच्या साहित्यान वापरतात. मुखार म्हणी आनी ओपारी हो जो ह्यो ज्यो गजाली आसा लोकवेदांतलो एक खूब मुखेल घटक आसा. आनी खंयच्याय भाशेंतल्यो म्हणी ओपारी ते भाशेक गिरेस्त करतात. ह्या नाटकांतल्या कांय म्हणी ओपारीचेर आमी मुजरत नदर मारया. एक आसा चामराच्या देवाक खंय व्हाणाचीच पुजा आनी बरयतात ते बऱ्याक गेल्यार खंय बिरमत फुट्टा, घडे भल्ले बगर वडे जायनात, साणिल्ल्याचें मन 10 कडेन, शेट रिवणा आनी सातलो कुस्मणा, घराक उजो लागतकीर बांय खणल्यार उपकरना, भीड भिकेची भयण, आपूण आपणाक देव समेस्ताक. अशें जायत्या गजालींचो ह्या म्हणीचो तो मुद्दम करून उल्लेख करता. मुखार आमकां पळोवपाक मेळटा तांची सादी सुटसुटीत भास. खंयची सादी देख दितना हांव सांगता की जेन्ना श्री भगवंतालें गीत हांवें वाचलें आनी भगवद्गीता मराठींतली हांवें जेन्ना वाचली आनी ते गितेन भगवद्गीतेन श्लोक आसात. एक श्लोक जर घेतलो नेदन सिद्धंती शस्त्राणी न चैनम
तेरियन तापो न शोषयती मारुतः हो जर एक श्लोक घेतलो जाल्यार तो श्लोक इतल्या साद्या अर्थान भगवंताले गीत हातून मांडटात, साद्या अर्थान. म्हणजे इतलो व्हडलो संस्कृत श्लोक इतले सादे उतरांनी मांडपाक येता हे केन्ना कोणी कित्याक चिंतून आशिल्ले काय असो मागीर प्रश्न तयार पडटा. ह्याही नाटकांत तांणी सादी सुटसुटीत भास वापरल्या आणि ती भास वापरतना एक गजालीचो हांगा मुद्दम म्हाका हांगा वाचशीशी दिसता. तेच बरयतात, आसन वाटिकेकसून दीपकन्येक गेलो आणि थंयची जलशाख घेवन सुवर्णकाच्या रथार बसून श्रंखाळपुराक गेलो. अशें म्हणल्यार बरें दिसता की अस्नोडेसून दिवचले गेलो आणि थंयचे नुस्तें घेवन सोनक्याची गाडी करून सांखळी गेलो. अशे तरेन ते मुद्दम आपल्याच नाटकांत बरयता. कारण कांय जाणांक संवय आसता, आपल्या कडेन उतरांचे भांडार आसा लागून जड जड उतरां घालप आणि आपले बरप करप. पूण शेणै गोंयबाब जड उतरांच्या बकीक केन्नाच पडनात. ते जड उतरांच्या वाटेकूच वचनात, कारण तांची भासूच आसा ओळ्ळेणी. निमाणे आसा ही विनोदी सुखांतिका. शोकांतिका आणि सुखांतिका हे दोन नाटकाचे प्रकार आसात. विनोदी सुखांतिका हो फार्स आसा मुळात. फार्साचो सगळ्यांत मुखेल हे म्हणल्यार नाटकाचो तशें पळोवपाक गेल्यार सिद्धांत म्हणल्यार विलफूल सस्पेन्शन ऑफ डिसबिलीफ. आमी एक आमचो जो विश्वास आसा तो एक खंयच्याय गजालीचेर दवरतात आणि विलफुली दवरतात, मुद्दाम जावन दवरतात. ह्याही नाटकान आमी तेंच करतात. विनोदी सुखांतिका म्हणटा कारण पुराय नाटक भर आमकां हे वेगळे वेगळे तरेचे विनोद पळोवपाक मेळटा. एक गजालीचो मुद्दम हांगा उल्लेख करता. एक कडेन एक संदर्भ येता जेन्ना ते दोग जाण बाबग्याक व्हरपाक येता वैज म्हणून, तेन्ना म्हणटा व्हंकल मोनी जाल्या. ते म्हणटा आरे कसले तुमची तकली, बायल जर मोनी जाल्यार संवसार जिखलो, अरे बायल ना जाल्यार दीसभर झगडत रावता. अशे तरेचे सादे सुटसुटीत विनोद नाटकान आमकां पळोवपाक मेळटा. ते भायर कांय शेणै गोंयबाबान ह्या नाटकान केल्ल्यो कांय भाशेच्यो हे म्हणया तातूंत भितर फिरंगी भास, संस्कृत भास आणि कोंकणी अशी मिश्रीत करून कांय गजाली बरयल्ले आसात. तातूंतली एक देख आमी पळोवया विनोद म्हणून जेन्ना उल्लेख आयलो तेन्ना. आवेलम कोक मिश्रितम तन्मध्ये जाग्रमेवच कोमिदम सुरभुसम एवम बाबगो भुरगा येते. हातून आयकुपाक गेल्यार संस्कृतांतलो खूप व्हडलो श्लोक असो दिसता, पूण तशें कांय ना. सकयल तांणी तळटीप दिल्ली आसा. संस्कृत फिरंगी आनी कोंकणी उतरां भरसावन हें जें कितें सुरभूस मणगणें किंवा एक खतखतें आपणें केल्लें आसा. तातूंत भितर कोको म्हणल्यार नाल्ल किंवा कोको म्हणल्यार हय नाल्ल, आवेल म्हणल्यार फोव आणि जागरी म्हणल्यार गोड तयार करून जे आमी फोव खालयतात ते तो मुद्दम उल्लेख करता हांगा. मुखार हांव वतां कारण आमचे कडेन तसो टायम खूब कमी आसा. तरी आसतना घागर में सागर म्हणटा तशें हांव करपाचो प्रयत्न करता. सुखांतिका म्हणटा कारण ती सुखान सोंपता. हो जो सुखांतिकेचो भाग आसा हो आमकां भरतमुनीच्या नाट्यशास्त्रांतल्यान मेळत आयिल्ली आसा. आयज आमची कितलीशीच हिंदी फिल्मां लेगीत जाताले आणि राजवाड्या निमाणे सुखांतिका शेवट गोड करचो अश्यो कांय गजाली आसताल्यो. देखून ह्या नाटकान निमाणे कडेन सुब्रमणी आसा ताका तो आल्मिस्त्रादोर जाता म्हणून पत्र येता आणि त्या पत्रांतल्यान निमाणे ताचो मामा आसा तो बदलता आणि तांचे दोगांचें लग्न करपाक तयार जाता. अशी ही सुखांतिका आसा, म्हणजे सुखान सोंपता. नाटक म्हणटा तेन्ना हांगा कांय गजाली येतात, म्हणजे सादरीकरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान कांय अडखळ्यो येतात. पूण तरी आसतना तो काळ मतींत घेवन मुद्दाम कोणें फुडाकार घेवन हें नाटक सादर येता. पूण कांय गजाली म्हाका हांगा मुद्दाम उल्लेख करून दिसता एक समीक्षणात्मक नदरेंतल्यान असो. पल्ल्यार संवाद. खंयच्याय नाटकान जेन्ना लांब लांब संवाद येवपाक लागता तेन्ना जो कलाकार आसा, जो नट आसा ताका दमछाक जावं येता. कितले व्हडले मेरेन संवाद तो उलयतलो ताका दमछाक जावं येता. दुसरी म्हणल्यार दोन देखाव्यां मदलो वेळ. नाटकाचें तंत्र जेन्ना अभ्यासता तेन्ना हो दोन देखाव्यां मदलो वेळ सामको गरजेचो. हाचेर एक दितना हांव म्हणन की एक धरया स्त्री कलाकार आत्तां भितर गेला, ताणें एक्झीट मारल्या आणि ताका परत प्रवेश आसा आणि ताका कपडे चेंज करपाचे आसा, ताका साडी न्हेसपाची आसा. आतां नाटककाराक ताका साडी न्हेसपाक कितलो वेळ लागतलो ही गजाल खबर आसपाक जाय. कारण जर ताणें ताका रोखडोच प्रवेश दिलो, तें भितर गेला जाल्यार सगळो घोव जातलो. देखून
तितलो वेळ त्या पात्राक भितरल्यान येवपाक दिवचो हे सुद्धा नाट्यतंत्राचो भाग आसा. पूण ह्या नाटकान कांय जाग्यांनी आमकां पळोवपाक मेळटा की रोखडोच देखावो बदलता, दिसूय बदलता. कितले बेगीन पात्रांची मुस्तायकी वा बदल करूं येता ह्यो गजाली आसात. दुसरी शब्दबंबाळ. नाटकांत खूब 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 उतरावळ पळोवपाक मेळटा, खूब शब्द पळोवपाक मेळटा. आयचो जर विचार केलो जाल्यार आयच्या नाटकांत उण्यांत उण्या उतरांनी चडांत चड सांगपाचेर फोकस केल्लो पळोवपाक मेळटा. तिसरें आशय आनी कथानक हाचोय नाटकान मातसो वेगळे तरेन हें जाल्लें पळोवपाक मेळटा. आनी निमाणेक म्हाका हें दिसता ती पात्रांच्या तोंडांतली भास. एक गजाल हांगा मुद्दम उल्लेख करता. बाबगो आनी मालकूम ही दोगांय एका रानाच्या कडेन रावपी खोपींतलीं भोरे बांदून विकपी मनशां. हांच्या तोंडांत जेन्ना आमी वास्तवीक नाटक म्हणटात, वास्तव प्रधान नाटक म्हणटात, रिअलिस्टीक नाटक म्हणटात, तेन्ना तांच्या तोंडांत जी आयलें गेलें हाका ताका ही जी भास आसा ती खंय तरी एक वाचक किंवा एक नाटककार म्हणून म्हाका मातशी खटकता. पूण तरी आसतना परत म्हणटा तो काळ, ती गरज तेन्नाची आनी तेजे बरोवपा फाटलो हेतू ह्यो सगळ्यो गजाली लक्षांत घेवन ह्यो चॅलेंजी अश्यो स्विकारून ह्या नाटकाक हात घालूं येता. मुखार हांव वता तो म्हणल्यार नाटकांतलो मुखेल संदेश. एक बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार एक गजाल आमकां पळोवपाक मेळटा ती म्हणल्यार पुराय नाटकान जो ज्या मनशा कडेन मोगाचें लग्न लावपाक सोदता धारुदाद, त्या मनशाचें 3 फावटी लग्न जाल्लें आसता. पूण ताचे कडेन आतोनात पयसो आसता आनी तो नाडपेणां करूनय आदल्या मांवा कडल्यान पयशे बळकायता. ह्या लग्न पद्दतीचेर म्हणजे पयशांच्या आशेक भुलून केल्ल्या लग्न पद्दतीचेर किंवा पारंपारीक लग्न पद्दतीचेर मारिल्ली बडी, मोगाचें लग्न ह्या नांवाचे जर सादारण अभ्यास करपाक गेलो जाल्यार मोगान जाल्लें लग्न आनी मोगाचें लग्न अश्यो कांय गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा. पारंपारीक लग्न पद्दतीचेर मारिल्ली बडी असो हांवें उल्लेख केला. दुसरी गजाल पयशांची आस जिणेचो विनाश. कारण पयशांच्या आशेक लागून धारुदाद त्या जाणटेल्या कडेन जो 55 वर्सांचो जो जाणटेलो आसा ताचे कडेन ताचें लग्न करपाक सोदता मोगाचें, ताका लागून तें मोनेपण आपणायता. अजुनूय आमकां जायते कडेन अश्यो देखी आमच्या संवसारान आमकां पळोवपाक मेळटात, आमच्या दिसपट्टे जिणेन आमकां आयकुपाक मेळटात. मुखार वयता मुखेल माय भाशे विशींचो गैरसमज. एडना बायनूय हाजेर उलोवप केलां, ताका लागून हांव हाजेर आनी चड विस्तारान उलयना. पूण ह्या नाटकान प्रत्येक नाटकान दर एका साहित्यान ते मायभास आनी कोंकणी भास हांच्या बद्दल मुजरत बरोवप करतात. ह्याही नाटकान ते मुद्दम मायभाशे विशींचो गैरसमज पयर करपाक म्हणटात. 48 पानार तें आसा. ती भास शिकची पडना ती आवय भास. म्हाका मराठी सारकी समजना, मागीर ती म्हजी आवय भास कशी जातली. अश्यो कांय गजाली नाटकान मुजरत आयल्यो आसात. आनी दुसरी गजाल म्हणजे शेजारच्या भाशेक भुलचे न्हय. आनी एक गर्भार्थ नाटकान आसा तो म्हणल्यार बाबगो जो अडेचो कितें म्हणटा अडेचो वैद्य जावन जो मोगाचेर उपचार करपाक येता, तशेंच अडेचें जे ज्यो कांय भायल्यो भाशो आमचेर थापपाक सोदतात तांचो अडेचें मोठेपण पळोवन आमी भुलचे न्हय. शेजारचे भाशेक आमी भुलचे न्हय. आमची भास खूब गिरेस्त आसा, खूब व्हड आसा. देखून निमाणें तांच्या नाटकान संदेश पळोवपाक मेळटा तो म्हणल्यार कोंकणी मनशान अभिमानान कोंकणी म्हण जगचें. आज सुद्धा कांय जाणांक तूं कित्यांतल्यान शिकता रे, कित्यांतल्यान MA करता, लँग्वेज म्हणून सांगतात. कांय जाणांक कोंकणीन MA करता म्हणून सांगपाक सुद्धा लज दिसता. अश्योय कांय देखी आज सुद्धा आमी पळयतात. हें सांगपाक सुद्धा खूब वायट दिसता, पूण अश्यो देखी आसात. मुखार निमाणे कडेन हें जें नाटक आसा एकंदरीत तांच्या वजो लिखणींतल्या सगळ्या वेगळ्या वेगळ्या गजालींचेर उलोवप जाल्लें आसा. निमाणे कडेन हांव नाटकांचेर उलयलां. तांची आनीकूय नाटकां आसा. झिलबाराणो आसा, पोंगाचें तोपें आसा, किंवा शेक्सपियराच्या खेळांची माळ आसा. ह्याही नाटकांचें मुद्रत वाचन करचें. ते भायर ह्या पुस्तकान आबे फारी आसा, भगवंतालें गीत आसा, संसारभुट्टी नवलिका आसा, तांचेंय तुमी मुजरत वाचन करचें. पूण एक गजाल हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, संसारभुट्टी वाचचे पयलीं मुजरत तुमी भगवंतालें गीत वाचचें, जेणे करून संसारभुट्टी तुमकां समजोवपाक सोंपी वता. कारण ती बायबलाचेर आदारीत आसा. ते भायर तातूंत जायते संदर्भ भगवतगीतेंतले आमकां पळोवपाक मेळटात. आबे फारी हें जें चरित्र आसा तातूंतूय बी जायते कितें म्हणया भगवतगीतेंतले आमकां संदर्भ पळोवपाक मेळटा.
निमाणे कडेन जसो गोविंदबा मुपकारांनी उल्लेख केला, हांव जे सांगता ते तुमचे बुद्धीचे साणीर घासून पळयात, जर पडटा तर घेयात, ना हांव म्हणटा ना तर सोडून दियात. बरें गोंय, देव बरें करूं. देव बरें करूं दीपराज बाब, सुंदर जालें तुमचें उलोवप. आतां फुडले सुवातेर आमी पळोवया जाणी दवरणे दवरून काळजांतल्यान कागदार म्हादईक वाट करून दिली. दिपकावणेन उत्सीक हट्टी आशिल्लो भुरगो आमकां पळोवंक मेळ्ळो. आमचे आमी ताणी रचल्यो. वेगवेगळ्या भासांनी निबंध बरोवन हेर भासांनी ताणी ताचे अणकार लिखणीक करून आपणायली. झगडी बिगडी केन्नाच ना अशे थंड मनीस तांच्यो कथा आंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवलां भोंवून आयल्यो. आमचे वाळपय, आमची सत्तरी सदांच तांच्या उलोवपान झळकता. कोंकणी विभागाचे मुखेली, ज्ञान सागरचे भांडारी, आमचे तुमचे भौमानीस प्रकाश पर्यंकर सर आयच्या कार्यावळीचे मुखेल उलोवपी. सर, तुमकां येवकार दिता. बरोचसो वेळ जालो तुमी हांगा ह्या कार्यावळींत उपस्थित आसात. फुडली सुत्रां प्रकाश सरा लागीं हांव सोंपयतां. सर, परत एक फावट येवकार तुमकां. नमस्कार. तुमकां आयकूंक येता न्ही म्हजो आवाज? हय सर. आतां वेळ बरोच आसा, कारण 7 जावपाक आतां 15 मिनटां आमच्या हातान आसा. कार्यक्रम 7 सोंपपाक जाय. हे सगळे लक्षांत दवरून म्हणजे हांव उलोवप करता, वेळाचें भान दवरून. शणै गोबाबाचें पुस्तक रुपांतलें बरप वाचप्या खातीर उपलब्ध नाशिल्लें. ते खातीर कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले अध्यक्ष भौमाधिक सर्गेश चंद्रकांत केणी तांची वेंचीक साहित्य पुस्तक रुपान उजवाडा हाडपाची सुचोवणी त्या वेळार केली. आनी त्या संकल्पनेंतल्यान वा त्या विचारांतल्यान हे वज्रलिखणी हे पुस्तक 23 जून 1977 वर्सा उजवाडा आयलें. हे गजालीक इश्टानो अंदू वर्सा 41 वर्सां भरतात, 40 आनी 1 वर्स. आनी त्या वेळार जसो जसो उल्लेख केला एडना बायन की त्या वेळाचे कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष उदय भेंब्रे आशिल्ले. आनी वज्रलिखणी हे पुस्तक शांताराम वर्ली वालावलीकर हांणी संपादीत केलें. तांची ह्या वेळार म्हाका याद येता. खरें म्हणल्यार हे वज्रलिखणी हे पुस्तक जे आसा ते एकंदर समग्र साहित्य जे शणै गोबाबान बरयलें तातूंतले थोडे थोडे एक भाग आमकां ह्या वज्रलिखणीन दिश्टी पडटा. कारण म्हणून म्हणटा की दुदाची तान ताकार भागयता तशें हें पुस्तक आसा. कारण वज्रलिखणी ह्या 41 वर्सांच्या उपरांत कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष पदाची सुत्रां बाय अन्वेषा सिंबाळ यांनी घेतली आनी कोंकणी वाचन विश्व हे एक बरें सुंदर अशें प्लॅटफॉर्म आमच्या सगळ्या खातीर उपलब्ध करून दिलें. आनी त्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता ह्या पुस्तकाची पयलीच फावट चर्चा जाता अशें दिसता. कारण आमी हें पुस्तक खूब जाणांनी वाचलां. हें पुस्तक ताजें पारायण केल्लें आसा. वज्रलिखणींत कितें आसा हें सगळें आमकां खबर आसा. पूण म्हाका दिसता अशे तरेचो जो उपक्रम आसा कोंकणी भाशा मंडळान की हें पुस्तक घेवचें आनी ताजेर चर्चा करची म्हणून हांव परबी भेटयतां कोंकणी भाशा मंडळाक हें पुस्तक मुजरत तुमी ह्या चर्चे खातीर घेतलें. तुमकां खबर आसतलें की शणै गोबाबाचें समग्र साहित्य वाचकांक वाचपाक मेळना. हें लक्षांत घेवन गोवा कोंकणी अकादेमीन फुडाकार घेवन म्हाका दिसता त्या म्हज्या म्हायती प्रमाण म्हाका याद जाता तशी भौमानाधिक पुंडलीक नायक त्या वेळाचेर अध्यक्ष आशिल्ले कोंकणी अकादेमीचे. आनी समग्र शणै गोबाब ह्या हातून टायटला खाला तेणे खंड 1 ते 4 अशा 4 खंडांनी ते प्रकाशीत केल्ले आसा. ते तुमच्यान पळोवंक म्हाका दिसता तुमी पळयलां बी आसतलें. आनी ताचें संपादन जें आसा तें शांताराम वर्ली वालावलीकर हांणी केलां, सुंदर रितीन केलां. आनी तें पुस्तक गोवा कोंकणी अकादेमी आनी इन्स्टिट्यूट लेनिजो गार्डनजा ह्या दोनूय संस्थांनी ते उजवाडा हाडिल्ले आसा. म्हाका दिसता 2003 पयले 2 खंड वा 3 खंड आनी मागीर 2006 वर्सा उरिल्लो खंड आसा तो तेंच्यांनी उजवाडा हाडिल्लो आसा. कोंकणी साहित्याची निर्मिती म्हणटाना जी शणै गोबाबान केली म्हाका दिसता ताच्या संदर्भान
ह्या हेतून खूप बरे तरेन आयचे भाश्य केल्लें आसा. दिपराज सातर्डेकरान तो सुंदर रितीन ताणें नाटकांचेर उलयल्लो आसा. एकंदर गोविंद मोपकरांनी तांच्यो कथा ज्यो आसा ताच्या संदर्भान सुंदर रितीन भास केला. आनी एडना वाज आनी तर एकंदर जी गोंयच्या आवयस संदर्भान आनी बाकीचे जे साहित्य आसा ताच्या संदर्भात इतके सुंदर रितीन हे मांडिल्लें आसा. आमकां खबर आसा की शेणै गोबान कविता बरयल्यो, कथा बरयली, नाटकां बरयली, रूपांतरीत नाटकां जेचेर आतां सुंदर रितीन चर्चा जाली. संवसार बुट्टी सारखे एक दीर्घ काणी तांच्यांनी बरयली. कोंकणी व्याकरणा संदर्भातले खूप बरे पुस्तक आमच्या मुखार आमकां दिले त्यांनी. कोंकणी नादशास्त्र सारखे पुस्तक बरयले. विद्यार्थ्यां खातीर मुळावी पुस्तकां आमकां बरयल्ली पळोवपाक मेळटा. आनी ताच्या चड म्हत्वाचे इतिहासीक लेखन तांच्यांनी केलें वा तांच्यांनी चरित्रां बरयल्लीं आमकां पळोवपाक मेळटा. पुण्यातल्यान बरो आमकां आवय फाळी आसा ताचो उल्लेख आदल्या उलोवपांनी केल्लो आसा. हाचो अर्थ असो की कोंकणीन जे ना ते तांच्यांनी दिवपाचो प्रयत्न केलो आमचे खातीर त्या वेळाचेर. साधारण 1910 वर्सा तांचें पयलें पुस्तक गोंयकाराचो मुंबयकार. म्हणजे त्या वेळा वेळ जर आमी जर लक्षांत घेवन आयलो आनी त्या वेळार जेंच्यांनी आमचे कडेन कांय नाशिल्लें चड करून रोमीन नेमाळी येताली त्या वेळाचेर, रोमीन बरोवप जाल्लें जातालें चलतालें, पूण देवनागरीन चड करून हिंदू भाव लेखन करिनासले कोंकणींतल्यान. अशा वेळाचेर तांच्यांनी जें लेखन केलें आनी आयज तांची आमकां 22 पुस्तकां आमकां प्रत्यक्ष वाचपाक मेळटा. आनी रोमी लिपीन तांच्यांनी बरयल्ली शेक्सपियराची माळ ती एकंदर 11 पुस्तकां आसा. आनी येदें व्हडलें लेखन आपल्या पूर्ण काळान तांणी साधारण 40-46 वर्साच्या काळान तांणी आमकां केल्लें पळोवपाक मेळटा. म्हणून ह्या कारणाक लागून आमकां शेणै गोबाब आमी तो आमचो आद्य पुरुश मानतात, तो आमचो युग पुरुश मानतात. आमी कांय जाण ताका आमचो मूळ पुरुश म्हणून मानता वा ताका महापुरुश अशा नदरेच्यान आमी तांकां संबोधतात. हाचें फाटलें कारण म्हटल्यार म्हाका दिसता की फक्त कथा बरयल्यो वा तांणी फक्त काणयो बरयल्यो वा तांणी नाटकां रुपांतर केली इतलेंच न्ही. ताचे फाटल्यान कारण इतलेंच आसा की तांणी जें लेखन केलें चड करून गोंयकाराची गोंयांतली वस्तू कोंकणी भाशेचेर जरी वा अन्य बाकीचे भाशे संदर्भांतले तिचें साहित्य दिसलें. आनी एकंदर कोंकणी मनशाचो स्वाभिमान जो तांच्यांनी जागयलो कळटा. आनी आमी जे परधार्जिणे आशिल्ले, आमी दुसऱ्याच्या पोशान जे उदक पिताले, अस्तित्व शेणून बशिल्ले आमी कोंकणी मनीस. आमी आमचेच भाशेक विसरिल्ले, आमचे संस्कृतायेचें म्हत्व आमकांच खबर नाशिल्लें. आनी ह्या सगळ्याक लागून हे जे म्हाका दिसता ह्या सगळ्या भाशीक अस्तित्वाची पुनर्जीवन म्हणटा तशें वा साहित्यीक अस्तित्वाचें पुनर्जीवन, आमच्या सांस्कृतीक अस्तित्वाचें पुनर्जीवन, आमच्या भुंयेचें पुनर्जीवन तांची आपल्या लेखनांतल्यान आमकां करून दिलें. म्हणून आमी ह्या मनशाक युगपुरुश म्हणपाक पावले. कारण आसतलें हाच्या फाटल्यान कारण कितें आसा? कारण आमकां खबर आसा, आमी तांच्या संदर्भांत वाचिल्लें आसा की आमचे हिंदू लोक जे आशिल्ले गोंयकार चड करून आनी अजुनूय आसात की ते आपली भास मराठी म्हणून मानतात अशें आशिल्लें. आनी आपले सगळे अस्तित्वच म्हाका दिसता शेणून बशिल्लें आनी म्हाका दिसता त्या भाशेच्या पांयार आमी लोळटाले. अशा लोकांक, अशा मानसिकतायेच्या व्यक्तींक तांणी खडबडून जागे केल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा आपल्या लेखनांतल्यान. आनी सुंदर रितीन एडना मायन सांगलें इतले तांणी चिवटपणान चिकटपणान तेंच्यांनी आपल्या जण एके गजालीचेर तांणी सडसडीत बडयो मारिल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा आनी आमकां जागे केल्ले पळोवपाक मेळटा. म्हणून आपले भाशेक गोंयकारूच हिंसावणी करताले, वायट वागणूक दिताले. हें लक्षांत घेवन येतकच ताचे कडेन हें लक्षांत येतकच भाशे विशींचें व्हडपण शेणै गोंय बाबान आमच्या मुखार मांडलें. आमच्या संस्कृतायेचे विशींचें व्हडपण ताणें आमच्या मुखार आमच्या एकंदर गोंयांत वा एकंदर कोंकणांत जे व्हडली व्यक्तिमत्व जावन गेली तांचें व्हडपण ताणें आमच्या मुखार दवरलें. म्हणटकच ताणें आमच्याच भाशेची, कोंकणी भाशेची पाळामुळां सोदलेली आमकां पळोवपाक मेळटा. भाशीक खाशेलेपणां ताणें विस्कटावन सांगिल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणून कोंकणी भाशेच्या आड आयिल्ले दर एक म्हणणेक ताणें सडेतोड जाप दिली. हें सगळें ताणें म्हाका दिसता कोंकणी भाशेचें पुस्तक जर वाचत 1930 वर्सां जें उजवाडा आयलां तें सविस्तरपणान ताणें ह्या आपल्या पुस्तकांत मानिल्लें पळोवपाक मेळटा. म्हणटकच स्वाभिमान ते म्हणटात की स्वाभिमान घाणाक दवरूं नाका म्हणपाक ताणें सामकें परखडपणान सांगलां. म्हणजे आमचो जो स्वाभिमान जो आसा, अस्तित्व तें आसा,
जी आमची स्वतःची वळख आसा तीच घरांत जर दवरली न्ही जाल्यार आमी लेचे पेंगडे जातले, आमी पांगळे जातले, कळ्ळें न्ही. म्हणून ते म्हणटात की आमी बाबत कुळा न्हय. आनी कितें आमचे कडेन खूब इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स आसता की आमचे कडेन कांय जायना, आमी कोण न्ही, आमकां अस्तित्वच ना, बिकॉज आमी बाबत कुळो न्हय म्हणपाचें तेणी सांगलें आनी ताचेच संदर्भान तांचें तें लेखन केल्लें पळोवपाक मेळटा. म्हणून कोंकणी मराठी पासून वेगळी कशी एक सांगपाक तेंच्यांनी फुडाकार घेतलो. कारण परत परत आमकां सांगताले कोंकणी ही मराठीची बोली ह्या नदरेंतल्यान. म्हणून त्यांनी एक सुंदर पुस्तक जाचो उल्लेखूय केला बाकीच्या की कोंकणीची व्याकरणीक बांदावळ, जे 1949 वर्सा तेंच्यांनी ते उजवाडा आयले तेचे पयलीं बरयलें. विविध भारतीय भासां कडेन तांणी तुळा केल्ली पळोवपाक मेळटा. सुंदर पुस्तक सामकें. कारण संस्कृत भाशे कडेन कोंकणीचें नातें कशें आसा ह्या नदरेंतल्यान ताणें बाकीच्यो भासो ज्यो आसात, हिंदी आसा, मैथिली आसा, मराठी तर आसात, आनी बाकी कन्नड आसा, आनी बाकी तेलुगू आनी बाकीच्या भाशांच्यो देखी घेवन ताणें इतल्या सुंदर रितीन तें पुस्तक ताणें मांडलां. थंय आमकां एक्झॅक्टली कळटा. तो परत परत सांगता ह्या गजाली लागून, ह्या देखीक लागून कोंकणी मराठी पासून गेली. आनी दुसरें खूब महत्वाचें पुस्तक जाचो उल्लेख एडनाबाईंनी केलो, कोंकणी नादशास्त्र. कारण कोंकणीचे वेगळेपण आमकां नादान आमकां दिश्टी पडटा. कारण उच्चाराचे नदरेंतल्यान कोंकणी वेगळी कशी, ताचें खाशेलपण तांणी थंय इतल्या विस्तृतपणान आमकां, आनी म्हाका दिसता पयलेच फावट ताचेर संदर्भात म्हणजे हाजो अर्थ असो की शणै गोबान तळमळ कितें आसली ती पळयात. ज्या ताका दिसलें की तुमकां जर कोंकणी ही जर बोली म्हणून सांगपाक जाय जाल्यार तेणी सांगलें की ह्या उतराक लागून आमी वेगळे, ह्या वाक्यप्रचाराक लागून आमची कोंकणी वेगळी आसा, हें उतर हांगच्यान आयिल्लें आसा. अशा नदरेंतल्यान तेणी तें सांगत तो मुखार गेल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा शणै गोबान. कोंकणी भाशेच्या उदरगती खातीर ताणें स्वप्न पळयलें, खूब म्हत्वाचें. आयज आमी पळयता की उदरगत जावपाक कोंकणींतल्यान कोंकणी मनशाची उदरगत जावपाक जाय. आमी जे कोंकणी किर्यादाची भास म्हणून ताका इन्सायट जाले, वा कांय जाण ती भासूच म्हणटाले, बिकॉज कोंकणी भाशेंतल्यान आपली उदरगत जावंक शकता, आपली व्यक्तिमत्व घडूंक शकता, हो एक सुंदर विचार शणै गोबान आमकां दिल्लो आमकां पळोवपाक. म्हणून कोंकणी भास आनी समाजा विशीं उणें दुणें ताका सोंसूं नाशिल्लें. हेंगाडी भास म्हणून हिंसायताले तेन्ना तो रागान पेट्टालो आनी त्या संदर्भातले संदर्भ तो सोदून काडटालो आनी तो तांकां जाप दितालो. म्हणून तो म्हणटा की आवय भाशेची भक्ती करपाक संवसारांतलो कोणूच पूत म्हाका फाटल्यान दितलो अशें दिसना. पूण ही जी एक मानसिकता आशिल्ली की आवय भास आपली आसा, तेजी सेवा कोणी करपाक म्हाका सांगू नाका, अशे तरेन तो तांकां सांगता. आतां शणै गोबाक कोंकणी भास कित्याक जाय आशिल्ली, कित्याक लागून ताका इतले पयलीं ताका सबंद पडलें. आतां शणै गोबाचो कार्यकाळ जर पळयलो त्या वेळाचेर अशे तरेचे माध्यमां नाशिल्लीं, त्या वेळाचेर अशे तरेचें शिक्षण नाशिल्लें कोंकणींतल्यान. अशे तरेचे आयज जे पुरस्कार आमकां मेळटात, 4-4, 5-5 पुरस्कार जे राष्ट्रीय पावंड्याचे मेळटा, वा वेगवेगळ्यो संस्था जे आयज पुरस्कार दिता, वा आमकां कितें तरी रिटर्न्स मेळटा, तर कसलेच नाशिल्ले त्या वेळाचेर. अशा वेळाचेर ताका कितें दिसतालें की कोंकणी भास म्हाका कित्याक जाय. म्हणून कोंकणीची बोली भास आनी सकयली भास अशे वेगळेचार जावंक जायना म्हणटात. ती सगळ्यांक सारकी समजूंक जाय आनी आमकां सगळ्यांक कोंकणी भाशेचे पूर्ण स्वराक भोगूंक मेळटा. कितलो सुंदर विचार पळय. कोंकणी भाशेंतल्यान पूर्ण स्वराजाचो विचार आमकां भोगूंक मेळूंक जाय ही कोंकणी मनशाक तो सांगता. घडये त्या वेळाचेर कोण ताका पिशान काडलो, पूर्ण कोंकणींतल्यान पूर्ण स्वराज कशे भोगतले. अजून पासून कांय जाणांक ते खरेंच जाण कोंकणींतल्यान पूर्ण स्वराज कशे भोगूं शकता एका भाशेंतल्यान. पूण म्हाका दिसता आतां ज्या पद्दतीन कोंकणी मुखार वता, ज्या पद्दतीन शिक्षणांतल्यान कोंकणी मुखार वता, वा ज्या संशोधनांतल्यान बाकीच्या गजालींतल्यान कोंकणी फुडें फुडें वता इलेक्ट्रॉनीक मिडियांतल्यान, जाल्यार हें ताचेर ताणें सांगिल्लें सत्य जें आसा तें आयज आमकां फार्मता. हिंदुस्थानांतले मुखेल सत्यतळा कोंकणी देशाचो कारभार म्हणटा तो कोंकणी भाशेंत खासाक खवान चलोवचो आनी आपणाल्या घरादारान आपणे धनीपणान नंदचें हो हावेस तो धनीपणाचे जे विचार जो आसा, आमी आमच्याच घरान आमच्याच गोंयान आमी परके आशिल्ले, हो विचार तो खोडून काडटा. आमीचें धनीपण जें आसा, कारण तुमकां खबर आसल्यार आमी गोंयचेर आमी केन्नाच आमी राज्य केलें ना. ताका लागून तो जी कोंकणाची जी संकल्पना मांडटा, उत्तर कोंकण, मध्य कोंकण आनी दक्षिण कोंकण, गोंय मूळ कोंकण तो मानता. वयर दमणगंगा ते सकट चिकमंगळूर मेरेनची तो कोंकणाची संकल्पना मांडटा. हें सगळें गोंय म्हणटा, हें कोंकण म्हणून तो सांगता. आनी कोंकण देश एका काळाचेर सामको घणघणटालो सगळ्या नदरेंतल्यान. आनी तो हें सगळें वेवडपण जेन्ना सांगता तेन्ना
तो सांगता की आम्ही धनी आसूं आमच्या भुयेचे धनी आसपाक. कितलो सुंदर विचार तो अजूनही कांय लोकांक आमचे कळना. हे दुर्दैवाचो. ऐन वेळार ह्या तुमकां ह्या लेखनान तुमकां दिश्टी पडटा. आनी एक सुंदर विचार शेणे गोबान मांडिल्लो आसा तो म्हणजे शेणे गोबा हाका कोंकणी भास जाय आशिल्ली ती फक्त पुस्तकां बरोवपा खातीर न्ही आनी शाळेंत शिकपा खातीर न्ही, तर कोंकणी मनशाच्या मनाचेर बशिल्लें परधार्जिणेपण जे भूत जे आसा ते अजूनय आमचे गोमटेर आसा कांय जाणांचे. ते काडून उडोवपाक कोंकणी भास जे आसा तेजें म्हत्व आसा तें ताका लागून आमी शिकपाक जाय. हे परधार्जिणेपण जे आसा ताका लागून. पूण हे 2-3 विचार घेवन मांडून तो मुखार वतना पळोवपाक मेळटा. आतां आनीक प्रश्न आमकां सदांच पडटा की कोंकणी भाशेच्या कामाची ताणें कोणा कडल्यान उर्जा घेतली. कोंकणी भाशेन जो तुका खबर आसली की कोंकणी भाशेन सुरवातीक तो बरयत आशिल्लो. जो हाणें आमच्या सातर्डेकरान जे नाटकाचो उल्लेख केला की राम राज्याभिषेक हे मराठींतल्यान तेणी बरयल्लें नाटक जें आशिल्लें आनी तो नावाजतो नाटककार मराठींतलो अण्णासाहेब किर्लोस्कराक ते वाचपाक दिलें आनी ताणें सांगलें की हातूंतले जे संवाद आसा आनी हातूंत जे कितें मांडलां तें मराठीन व्यवस्थीत तुवें मांडूंक ना, तातूंत प्राण ना म्हणून सांगलें. कोंकणीन बरयलें जाल्यार आनी बरें जावपाचें. ही जी त्या वेळार ताणें अण्णासाहेब किर्लोस्करान ताका सांगिल्ली गजाल आनी ताका जाणीव जाली अरे हांवें जे मराठी ही मराठीन जे भाशेन जे नाटक बरयलां ते कोंकणीन बरयलें जाल्यार खऱ्यांनीच बरें जावपाचें. दुसरी म्हत्वाची गजाल आहे 1999च्या अदमासाक आसगांव शिकयता आसतना शेणे गोबान गोंयबाब हांणी मराठी पुर्तुगेज शाळेक उपकारा पडपी अशें उमेस्त्री पुर्तुगेज ह्या नांवाचें पुस्तक ताणें त्या वेळाचेर बरयल्लें आनी ताणें प्रस्तावना करून बरयल्ली तातूंत. आनी ताणें तातूंत कितें म्हणिल्लें की ह्या प्रस्तावनेन म्हणिल्लें की मराठीचो उल्लेख ताणें त्या वेळाचेर लिंग्वा वर्नाकुला दा गोवा म्हणजे गोंयची कोंकणी थळावी भास कोंकणी मराठी म्हणून सॉरी अशें तरेचो त्या वेळाचो उल्लेख केलो. आनी त्या वेळाचेर ताणें सांगलें की जे थॉमास द आकिन मैराव हाका तेणें दाखयलें आनी ते त्या वेळाचेर पुर्तुगेज शाळेचे इन्स्पेक्टर आशिल्ले. पण हें बरयलां तें बरोबर न्ही म्हणून, कारण गोंयची भास कोंकणी आसा आनी तुमी अशें कित्याक म्हणटा म्हणून. आनी तिसरो महत्वाचो दिश्टावो तांकां जालो ह्या संदर्भान आनी ते म्हत्वाचो म्हटल्यार जो की इलियोदोर द पुण्य रिवारा आमचो जो लेख आशिल्लो कोंकणी भाशेचो इतिहास आनी थंय ते म्हणटा गोंयच्या आनी त्या वेळार जे 16व्या शेंकड्यान जे साहित्य 16व्या-17व्या शेंकड्यान जे साहित्य निर्माण जाल्लें आनी आमकां विसरूच पडले 200 वर्सां सुमार विसरूच पडिल्लो कोंकणी भाशेचो. ताका लागून ताणें गोंयांत येतकच हें सगळी परिस्थिती पळयली आनी ताणें तो लेख बरयलो आनी म्हणलें गोंयच्या भुरग्यांनो गोंयच्या पुतानो तुमी हें सगळें काम तुमकां दवरिल्लें आसा. पूण ह्यो 2-3 अश्यो गजाली तांच्या मनांत आयल्यो आनी तांणी पळयल्यो लागींच्यान आनी ते कोंकणीच्या ध्यासान म्हणटा तशें मुखार सरिल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणून खंयचोय मनीस जेन्ना अशे तरेचें काम करता तेन्ना काय करता वो करपाक सोदता तेन्ना कांय व्यक्ती जे स्वप्रकाशीत आसता स्वता उर्जीत जाल्ले आसता. म्हणून तातूंतले शेणे गोवा म्हाका दिसता हो एक असो आसा की स्वता भोंवतणचो ताका उजवाड ताका त्या वेळाचेर दिसता जाता. ताणें स्वताचो सोद घेतलो, स्वताचो सोद घेता घेतला कोंकणीचो सोद घेतलो, कोंकणी भाशेचो सोद घेतलो, कोंकणी अस्तित्वाचो सोद घेतलो. आमी कोण आसा हें तो सोदपाक लागले आनी ताका लागून तांच्यानी इतिहासाची पानां तेणी परतिली. तुमकां खबर आसतलें की सादारण म्हाका दिसता गोंयकाराची गोंयाबायली वस्तू जे पुस्तक 1928 सालान जे बरयलें तातूंत सादारण 2500 वर्सांचो इतिहास ताणें धवळून काडलो. म्हाका दिसता त्या वेळार म्हाका दिसता तांची नोकरी केल्ली आनी तो वचून लायब्ररीन बसताले आनी सगळेच इतिहासाची पानां तेणी धवळिल्ली आनी त्या नदरेंतल्यान तांच्यांनी जे म्हाका दिसता ते गोंयकाराची गोंयाबायली वस्तू की 1927 सुमार 5 तेंच्यांनी ती उलोवपाक केल्ली त्या पुस्तकान तेंची संकलीत केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता ते ह्या गोंयकाराची गोंयाबायली वस्तू तितले 4 भाग हातून आयल्यात आनी बाकीचो भाग मागीर काशिनाथ नायकान मागीर तो छापला. म्हणटकच ही जी म्हाका सदांच दिसता की त्याच्या कथेच्याकूय वा संसार भट्टीच्याकूय ही पुस्तकां जी आसा गोंयकाराची गोंयाबायली वस्तू पुस्तक अल्बुकाकान गोंय कशें जिखलें बलिपत्तनचो सोद सारकें पुस्तक पुण्यात्म राम कामती आबे फारिया सारकें पुस्तक जें ताका इतिहासीक फाटभूंय आसा ह्या पुस्तकान. तातूंत खूब खोलाय वचून तेंच्यांनी हें लेखन केल्लें आसा
म्हणटकच ही जी पुस्तकां मुद्दम तुम्ही गोंयकारांची गोंयांतली वस्तू वाचल्या उपरांत एकंदर गोंय त्या वेळाचे राजकीय परिस्थिती सामाजीक परिस्थिती ह्या संदर्भातलो सगळो आलेख आमकां आमच्या दोळ्यां मुखार उबो रावता. म्हणून हातूंतल्यान सगळ्यात महत्वाचें पुस्तक जे आमी वाचपाक जाय आनी ते ताचें पारायण करपाक गोंयकारांची गोंयांतली पुस्तक हे कित्याक महत्वाचें पुस्तक कारण आपल्या लेखनात तांणी तळटिपो दिल्ली आसता परिशिश्टां तांणी दिल्ली आसता. ताच्या भितर एक बरो संशोधक जो आसा ताच्या भितर एक रिसर्चर जो आसा म्हणून म्हाका दिसता चड करून ह्या आतां ह्या ग्रुपाचेर वा ह्या ऑनलायन चडशे विद्यार्थी आसा हांवें पळयले आमी पळोवपाक गेल्यार शेणे गोंयबाब आमी कथाकार कादंबरीकार वा एकंदर कवी असो म्हणून पळयत आसतना तेका तर आमी बऱ्यांतलो बरो संशोधक म्हणून ताचे कडेन आमी लागीं गेले. तांणी कशा पद्दतीन काम केलां वा तांणी कशा पद्दतीन रिसर्च केल्ली आसा ह्या पुस्तकांतल्यान हे जर आमी बारीकपण म्हाका दिसता इज अ वंडरफूल खंयच्याच एका तो शाळा कॉलेजीन शिकलो ना वा तांणी रिसर्च मेथडूय घरी त्या वेळार शिकली ना पूण ताणें ह्या सगळें पचोवन सुंदर रितीन जे तळटिपो आनी ताणें परिशिश्टान दिल्ली आसा अजापीत करपी सारकें लेखन आसा. म्हणजे खंयच्याय विशयाचो पुराय अभ्यास करून तांच्यांनी आपले ती मतां मांडिल्ली आसा. म्हणून ह्या वेळार हे करता तांबेपट्टे फातरपट्टे नानी तारखावळ आमचो तेंच्यांनी सोद घेतलो ते पडताळून पळयल्यो तेंच्यांनी आनी ते मांडले. म्हणून शेणे गोबान आपल्या लेखनांतल्यान एक विचाराची बसका कोंकणी मनशाची ती ताच्या पयलीं नाशिल्ली आनी त्या विचाराच्या बसकेरूच म्हाका दिसता हो आमचो संवसार उबो जाल्लो आसा कोंकणीचो संवसार जो आमी आयज पळयतात आमच्या दोळ्यांनी. तातूंतल्यान आमी स्फूर्त घेतिल्ले तातूंतल्यान आमी उर्जा घेतिल्ली आसा. खरें कितें आनी बरें कितें हें तांच्यांनी सोंपे भाशेन विस्कटावन सांगलां. हें सांगता आसतना तांच्यांनी कितल्योश्योच देखी दिल्या म्हणून ताका लागून ते म्हणटात की हांवें जे कितें तें सांगलां तें तुमी तुमच्या विचाराच्या साणेर घासून पळयात आनी बरें आसल्यार येयात. तो खंयच फट सांगना खंयच तो ते नकलामी करता वा खंय तो मॅनिपुलेट कांय करिना. म्हणून तो म्हणटा म्हज्या आनी तुमच्या मनाची फटवण करूंक हांवें तुमकां नाका जाल्ले फटाचे सांगलां म्हणटा. म्हजी दर एक म्हणणी तुम्ही तुमचे बुद्धीचे साणेर घासून पळयात आनी कसाक लायल्यार ती घेयात. तुमकां खबर आसलें की एडना बायलो सांगलें की तो तिखट बरयतालो म्हणून खूब तिखट बरयता. ताका म्हाका दिसता तो रागान बरयतालो वा तो म्हाका दिसता तो तांकां सांगपाच्या नदरेंतल्यान बरयता पूण खरें बरयतालो तो पूण तो कोणाचे अपमानीत कोणाक करिनाशिल्लो. तो जितलें तिखट बरयतालो पूण तो कोणाचो अपमान करिनाशिल्लो. ही ताजी खाशेलेपण आसा आनी बऱ्याच संशोधकाचें खाशेपण तें आसा की दुसऱ्याक अपमानीत करप. पादू सातोस्कराचें एक मत म्हज्या वाचनान आयलें आनी ते म्हणटात की महाराष्ट्रान तुमकां खबर आसतली राजवाडे हो व्हडलो इतिहास संशोधक तांणी खूब संशोधन केलें आनी राजवाडे आनी शेणे गोबाब हांचे सिद्धांत अशे विलक्षण आसा म्हणटा. ते खूब लागीं म्हणजे ज्यो पद्दत जी आसा संशोधन करपाची खूब लागीं आसा म्हणटा. राजवाडेक इतिहासकार म्हणून तांकां पदवी दिली ताका मान्यताय दिली महाराष्ट्रान पूण शेणे गोबाब दिली ना. कित्याक लागून कारण तांणी कोंकणींतल्यान बरयलें कारण तांणी महाराष्ट्राची अस्मितायेक आव्हान केलें म्हणून ताका तेंच्यांनी कुशीक काडलो म्हणटा. म्हणून म्हणटा की आपल्या जिवितांत तांच्यांनी सुमार 4 तपां वयर म्हाका दिसता कावंट केलें तेजे वर्सां 46 वर्सां वयर तांच्यांनी आपली कोंकणीची तेणी सेवा केली. ध्यास तेणी घेतिल्लो पळोवपाक कळ्ळें. इवन अशें म्हणटात की तेजे बायलेक पासून खबर नाशिल्लें 2 वर्सां तो खंय वयतालो ताका नोकरी सोडल्या म्हणून खबर नाशिल्ली. अशे तरेन एक पॅशन घेवन काम करपाची जी जिद्द आसा ती म्हाका दिसता आमी शेणे गोबाबान घेवपाक जण एकल्यान. आनी हें जर आमी जर अशे तरेन शेणे गोबाब जर आमी जर अभ्यासलो आमी ताका जर त्या नदरेंतल्यान जर आमी ताका शिकपाचो प्रयत्न केलो तेजे साहित्या कडेन त्या नदरेंतल्यान पळोवपाचो आमी जर प्रयत्न केलो म्हाका ते निश्चितूच जो फुडार कोंकणीचो इतले मेरेन पाविल्लो आसा म्हाका दिसता आमी फुडार कितलोसोच पडजडीत आसा. म्हणून म्हणटा की शेणे गोबान ज्या पद्दतीन बरयलां ताजी शैली आसूं वा ताजी भास आसूं ह्या नदरेंतल्यान खूब अभ्यास जावपाची गरज आसा. आमी जर पळयलें जाल्यार सादारण हांव पळयता की हांव मेजतालो पानां सादारण ताजे 1778 सुमार पानांचें लेखन प्रिंटेड पानां जी तुमकां 4 खंडांनी आमकां दिश्टी पडटा. ताजे भायर ताजे मराठी लेख आसा ताजे भायर म्हाका दिसता ताजे शेक्सपियराची नाटकां आसा. म्हणजे सादारण म्हाका दिसता 2-2.5 हजार पानां प्रिंटेड हातान बरयली प्रिंटेड पानांचे दस्तावेज आमचे कडेन हातान आसा आयज. येदें व्हडलें लेखन एका मनशान आपल्या कार्यकाळान केल्लें पळोवपाक मेळटा आनी कसलीच साधनां नासतालीं त्या वेळार.
हे म्हाका दिसता खूप घेवपा सारकें आसा. म्हणटकच हांव जर ह्या संदर्भात लेखना संदर्भात वा वाचना संदर्भात जर विद्यार्थ्यांक सांगत वा जे कोण आसा ऑनलायन तांकां सांगत जे जाणकार ऑनलायन आसा तांकां सांगन की शेणे कडल्यान हो बऱ्यांतलो गूण आमी घेवपाक जाय. आनी तुमकां खबर आसतलें की पुनाजी देसाय डॉक्टर पुनाजी देसाय ह्या शेणेगोपाच्या संदर्भात PhD केल्ली आसा ती तुमी मुद्दम पळयात. इंग्लीश विभागात नाटकाच्या संदर्भात PhD जाल्ली आसा कळटा ना ती तुमी पळयात समजे. अशे तरेन म्हाका दिसता शेणे गोबाच्या एकंदर कथनात्मक साहित्या संदर्भात शेणे गोबान बरयल्ल्या कोंकणीच्या व्याकरणीक बांदावळी संदर्भात शेणे गोबान बरयल्ल्या कोंकणीच्या नादशास्त्रा संदर्भात लिंग्विस्टीक नदरेंतल्यान हो परत ह्या तांणी बरयल्ल्या साहित्याचेर आमी परत उजवाड घालपाची गरज आसा. म्हाका दिसता ह्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता तो खूप वेळ जालो. हांव सादारण 20-25 मिनटां उलयलो तुमचे कडेन. म्हणटकच आमी एक ध्यास घेवपाक जाय. समग्र शेणे गोबाब आमी वाचपाक जाय. म्हाका दिसता वज्र लेखणी जे आसा ते तुमकां सांगलेशें दुदाची तान म्हणटात ताकाड भागोवपा जाय. जो मनीस समग्र शेणे गोबाब वाचून काडटलो पुराय समग्र पानान पान अक्षरान अक्षर जेन्ना आमी समग्र शेणे गोबाब वाचतले तेन्ना आमकां कोंकणी भास म्हळ्यार कितें तें कळटलें, कोंकणी अस्मिताय म्हळ्यार कितें, कोंकणी संस्कृताय म्हळ्यार कळटलें, कोंकणी मनीस म्हळ्यार आमकां कोण तो कळटलो आनी एकंदर कोंकणीची भौगोलीक आटाप कितें आसा आनी खंय पासून खंय पावला हें आमकां कळटलें. हें जर आमकां बरे तरेन समजुपाक जाय, हें जर बरे तरेन आमकां कळपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता एकूच आमच्या मुखार आव्हान उबें रावलें तर आमचें वाचन आमचें खूब कमी जाल्लें आसा. आमी एक ध्यास दवरपाक जाय, विद्यार्थी आसूं वा बाकीचे कोणी आसूं, तांच्यांनी समग्र शेणे गोबाब आमी वाचून पचोवपाक जाय आनी त्या बळाचेर म्हाका दिसता आमी उबे रावपाक जाय. तेन्नाच आमी कोंकणीची बाजू बरे पद्दतीन सगळ्यात घटकांक आमी सांगूंक शकता, इन्क्लुडींग म्हाका दिसता जे हो जो आसा आमचो सरकार जो आसा तो कोंकणीच्या संदर्भात इम्प्लिमेंट आमी म्हणटा की आमी हें करपाक जाय कितें कोंकणीचें राज्य आमी भोगपाक जाय. ते केन्ना भोगूंक पावतले? कोंकणी जेन्ना कोणाक बरी सारकी कळटली, कोंकणीची बाजू तेन्ना सारकी बरी कळटली त्या वेळार म्हाका दिसता हें सगळें कळपाक पावता. इतलें सांगून हांव हांगा थांबतां, वेळ जाल्लो आसा. म्हाका ही संद दिली तुमचे मुखार उलोवपाक आनी त्या तिनूय ज्या आपलें पत्र सादर केलां तेंच्यांनी इतल्या सुंदर रितीन हें सगळें मांडलां. एडना वाजबाय, मागीर विक्रांत साखळदेकर आनी गोविंद म्हापकर तांकां तेंचें अभिनंदन करता आनी कोंकणी भाशा मंडळाचें हांव चड अभिनंदन करता की हो वाचक मंच तुमी सुरू केला आनी हो म्हाका दिसता हेजी सुरवात जाल्ली आसा आनी सुरवात खूब सुंदर रितीन जालां सगळें. सुरवात तेजी बरी जाल्ली आसा. आमी गोंय विद्यापीठाच्या पावंड्याचेर कोंकणी विभागान असले तरेचो वांटो वाचक मंच सुरू केल्लो आसा. म्हणटकच म्हाका दिसता हो सुंदर कार्यक्रम जाला. इतलें सांगून हांव थांबतां आनी सगळ्या विद्यार्थ्यांनी ह्या अभ्यासका वांगडा प्रकाश पाडगांवकर, RS भास्कर केरळांतल्यान, भाई मावजो जॉईन जाल्ले, प्रशांती तळपणकर, पॉप्युलर फंडानीज आमचे उपाध्यक्ष आनी आमचे अन्वेषा सिंगबाळ बाय तेंच्यांनी हो सगळो आटाप घेवन हो सगळो तकालस घेवन म्हणटा तशी नव्या दमाच्या वाचकांक एकठांय हाडपाचो जो प्लॅटफॉर्म तुमी तयार केल्लो आसा ताचे खातीर तुमकां धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रकाश सर. आतां एक सुचोवणी. आमची फुडली कार्यावळ जी 10 ऑक्टोबर सांजेच्या 5 वरांचेर जातली ताचो विशय आसा कोंकणी कवयित्री नयना आडारकर बाय हांची कविता संदर्भात आनी तांचो संवाद आसतलो. हाची गुगल फॉर्म लिंक आमी चॅट बॉक्सान घाल्लें आसा. ते लिंक तुमी फॉर्म भरून धाडचें. आतां हांव वळटा मुखार. कोंकणी भाशण विश्व आयच्या कार्यावळीच्या सत्राचो चर्चा सत्र आशिल्लो पण वेळ आमचे कडेन थोडोच आसा. जर कोणाक आपले विचार मांडपाक आसात जाल्यार तांच्यांनी मायक अनम्यूट करचो आनी आपले विचार मांडचे.
ऐकूंक येईना भाई भाई ऐकूंक येईना. भाई तुमचा आवाज येईना. भाई तुमचे आवाज येईना. भाई माईक ऑफ असा आणि आवाज येईना. हा भाई आता ऐकू येता तुम्ही उलया. देव बरे करू भाई. तुमची उतरां आमच्या लागीं पावली आणि कोणाक आपले विचार मांडपाचे आसात जाल्यार मांडचे. कार्यावळीच्या फुडल्या पावंड्यार आमी आता निमण्या पावड्यार पावल्यात. उपकाराचे उलोवप करपाक हांव सबिना मुल्ला तुमच्या मुखार आसा. ह्या समयार तुमचे सगळ्याचे उपकार आठयता. ही कार्यावळ सफळ करूंक आमकां आयज लाभिल्ले आयचे मुखेल उलोवपी डॉक्टर प्रकाश पर्यंकर सर, तशेंच वांटेकार जाल्ले बाब गोविंद मोपकार, बाय एडना वाज आणि बाब दिपराज सातोड्डेकार. तुम्ही सगळ्यांनी आपलो मोलादीक वेळ दिल्ल्या बद्दल काळजा सावन दिनवास. आयज आमकां जायते साहित्यीक, शिक्षक आणि विद्यार्थी हांगा गुगल मिटीचेर जोडिल्ले. तशेंच 170 जवळ FB, फेसबुक आणि यूट्यूब लाईव्ह आशिल्ले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं ह्या कार्यावळीक सोबा आयल्या तुमी आशिल्ल्यान. आमची फुडली कार्यावळ ऑक्टोबर 10 तारखेर सांजेच्या 5 वरांचेर जातली. आमचो विशय आसतलो बाय नयना आडरकर हांची कविता आणि तांचे लागीं संवाद. कर्तव्या कडेन एकनिश्ठ आशिल्ली व्यक्ती जिवितांत केन्नाच अपेशी थारनात आणि आमी कर्तव्य करीत रावया. ह्या महामारीत सुद्दां अशीच मेळत रावया. परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक साहित्य मोग्यांक देव बरें करूं. ही कार्यावळ हांगा सोंपता म्हण जाहीर करता. तुम्ही मीठ बंद केल्यार जाता. असोच मोग आसूं दी. जय हिंद, जय गोंय.